गावया आमी सर्व लोकांनो उडविताचे नावाड्या आमी ल्हाना व्हडानो तुत्तुरी वाजोवया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गावया आमी सर्गायकानो हालेलुया गावया आमी सर्व लोकांनो उडविताचे नावाड्या आमी ल्हाना व्हडानो तुत्तुरी वाजोवया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गावया आमी सर्गायकानो हालेलुया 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 अयो पेटो नरगादिया सर्जनंगानो हाथो बार बोलो मारा सर्जातीचानो ओडा मोगा लागी सरा दुबल्या दट्यानो संतोष पावन वगळा दिया सर्मान घड्यानो अयो पेटो नरगादिया सर्जनंगानो हाथो बार बोलो मारा सर्जातीचानो ओडा मोगा लागी सरा दुबल्या दट्यानो संतोष पावन वगळा दिया सर्मान घड्यानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचं एक वर्ष दास तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो. जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं तुमकां कितल्या जाणांक संवसाराची ग्रेस काय जाय एकलोय ना कितल्या जाणांक तुमकां सर्गीची ग्रेस काय जाय ओ हांवें दोनी हात उबारले म्हणून तुमी दोनी हात उबारले नाजाल्यार अर्दे मात 50% पुरो म्हणून देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां हें सत कळीत जातलें ह्या संवसारांत जिवन आसतनाच आमी कितली ती सर्गीची ग्रेस काय आमी जोडी जाय म्हणून आनी ती ग्रेस काय हांगासर आमी आपणायल्या तर ती ग्रेस काय तुका आनी म्हाका आमकां सृश्टीच्या जिवितावन पायता ती ग्रेस काय जोडूंक आमी फाटीं सरल्या तर ह्या संवसाराक पळोवन हेरांक पळोवन ह्या संवसाराच्या ग्रेस काय आमी आशेल्या तर देवा लागचें भोगसाने मागया आनी ह्या संवसारांत हेरांक ग्रेस करूंक संवसारी रितीन आमी म्हळ्यार जियेल्या तर ह्या वावर केला तर हेरांत हांवनी आमी भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवा आंदुखा बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरो सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आंदुखा बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना सर पदवेदा देव आमचे काकलूत करून सर आमचे पातखां बगसून आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो आमेन. Sumia kakluk Sumia kakluk Krista kakluk Krista kakluk Sumia kakluk Sumia kakluk Deva Votsargi Ani Shanti Taja Ishta Sonsari Sarvesvara Deva Sarginjaraya Sarvadveda Deva
देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्फोटा सोम्या देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाप करताय आमची काकृत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागे मानून घे पवित्र संगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गींच्या भोवमोगळा बापा आम्ही तुझ्या भुरग्यांनी त्या सगळींच्या ग्रेस कायक आपणावच्या खातीर ती सगळींची सद धेनी पवित्र आत्म्या मुखांत आमकां दिल्ली ती ह्या संवसारांत आसतना आमी उर्जीत करून कशें ही आत्मीक ग्रेस काय आमी जोडल्या त्या हेरांनी जोडचे खातीर त्या सगळींच्या ग्रेस कायक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सांत पौलून कोरिंथीयांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 11 वळ 18 ते 30 कोरिंथीयांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 11 18 ते 30 साबार जण लौकीक संगती विशान आपली बाडाय उलयतात जाल्यार हांवें तशें कित्याक उलयनाये तुमी बुदवण देखून बूद नातलेल्यांतय तुमी कितली सोंसणीक कोण एकलो तुमकां गुलाम करीत जाल्यार आनी एकलो तुमकां सोलीत जाल्यार आनी एकलो तुमकां नागायत जाल्यार एकलो तुमकां गर्वान लेखता जाल्यार वा तिसरो एकलो तुमच्या पोल्यार तापड मारीत जाल्यार तुमी असल्या सट्टांतय कितली सोंसणीक हे परी चलोवंक आमकां त्राण ना म्हूण वळखल्ले वरवीं म्हाका लज जाल्यारय परवाना पूण कोणीय मनीस आपली बाडाय सांगूंक फुडें सरता जाल्यार पिशा बरी हांव हें म्हणटां हांवें बाडाय सांगूंक फुडें सरतां ते हेब्रेवकार हांवें हेब्रेवकार ते इस्रायलकार हांवें इस्रायलकार ते अब्राहमाचे संततीचे आम्ही अब्राहमाचे सुसंततीचो ते क्रिस्ताचे सेवक मती भ्रश्ट जाल्ल्या मनशां बरी हांव उलयतां सो दिसता हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्ताचो सेवक तांचे प्रास जायते चड हांव वावुरलां तांचे प्रास चड पावटी बंदेन पडलां लेख नातलेले मार हांवें केल्यात कितलेशे पावटी मरोन वाचलां जुदेवालाकचे 39 मार 5 पावटी हांवें केल्यात 3 पावटी म्हाका रोतांनी मारलां 1 पावटी म्हाका पत्रायलां 3 पावटी म्हजें तारून फुटलां 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकान हांव उरलां जायत्या म्हज्या पयणांनी म्हजे वयर आयलेले आपाय कितले म्हूण सांगचे आपाय आवराचे आपाय सोरांचे आपाय म्हज्याच देश लोकांतावन आपाय हेर जातीच्या तावन आपाय शहरान आपाय रानामल्यान आपाय दर्यान आपाय गातकी बावातावन वावटी बरीत वावर करून कितल्योशो राती न्हीद खळोवन बुकेन आनी तानेन साबार उपास काण हिंव तडवून आनी पांगरण नासतना उक्तो पडून हांव जायतो कश्टलां ह्या आनी हेर कश्टां शिवाय
म्हाका आसा दीस पडतो भार म्हणजे समेस्त पवित्र सभांचो हुस्को. कोण तो भाव अस्कत आनी हांव ताच्या पासत अस्कत काय बगिना? वा कोण एकल्याक वायट देख मेळत जाल्यार हांव संतापान लसना? हांव म्हजी शिपरास उलयतां जाल्यार म्हजी अस्कत काय दाखोवन दितल्या संगतीची हांव शिपरास उलयतां. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवकार. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. तुझ सर्वाज्ञा भक्तीनी आता तुझे नियमा उर्बे नाम पालता. तुझे स्वरूपादेश हांव ते पातेता सोम्याचो सोमो करता. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामाथेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. माथेवाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 19 जावन 26 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 6 verses 19 to 24. सर्गार पुंजोवची दिरवी. संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कला मांडटा आनी कीट खाता आनी सोर खान्न घालना गयतात. पूण दिरवी पुंजय ह्या सर्गार थंय कला मांडना, कीट खायना आनी सोर खान्न घालना गयनात. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें. दोळो कुडीचो दिवो. तुजे दोळे सारके आसा जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो. पूण तुजे दोळे पाड जाते जाल्यार सगळे तुजे कुडींत काळोख पडटलो. तुजे भितर आसलेलो उजवाडच काळोख जायत जाल्यार काळोख असो कितलो भिरंकूळ जायनाये. कोणाक दोग धनयांची साखरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेश करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. वा तो पयल्याक लाभ जातलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्या दुडवाची देवाची साखरी करूंक जायना. देवाचें उतर हें. वाखणे तुका क्रिस्ता. जंय तर तुजें दिरवें आसा थंयसर तुजें काळीजी आसतलें. फाटल्या दिसांनी जायत्यांनी म्हाका जायते व्हिडिओ फॉरवर्ड केल्यात. आनी एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. पोर थंय जाल्ल्या अहमदाबाद थंय एअरपोर्टान जाल्ल्या त्या अवघडा विशयांत. एअरपोर्टांत एक 3-4 वर्सांचें भुरगें आपल्या बापायक ताणें आरोवन धरलां आनी रडोंत आसा. बापायक वचोंक दिना. नाका डॅडी, हेचे नाका डॅडी म्हणून. इतलो वेळ ताणें आरोवन धरलां गे, रडोंत आसा गे. दुसऱ्यान त्या भुरग्याक बापाय ताणें वोण काडूंक पळयल्यार तें इतलें चिटकालां गे, बापायक वचोंकूच दिना. पूण जाल्यार ताका वचोंकूच आसा देखून त्या भुरग्याक वोण म्हणल्या बरी काण घेवन आनी बापायक वचोंक तांणी वाट करून दिली. आनी कितें घडलां म्हणल्यार तुमकां म्हाका आमकां हर एकल्याक कळीत आसा. पूण थंय सकला एक तांणी एक बरयल्लें अशें, गांवांत पेज आनी चटणी खावन जियेल्यार पुरो अशें दुडवाच्या आशेन कोणाकी घडचें नाका म्हणून. आनी एक व्हिडिओ खालस हांवें पळयलो. व्हडल्यो व्हडल्यो 4 गाडयो येतात. एक थार गाडी आनी ताज्या उपरांत आनीक चड मोलादीक गाडयो 3. तशें 5वी गाडी जावन आसा एक ॲम्ब्युलन्स. आनी एकलो गुरुजी म्हणटा
ह्या पयलींच्या गाडयेचें मोल 25 लाख, दुसऱ्या गाडयेचें मोल 60 लाख, तिसऱ्या गाडयेचें मोल 2 करोड आनी ताज्या मुखल्या गाडयेचें मोल 6 करोड. पूण ह्या सर गाडयांचो मालक त्या अँब्युलन्सांत मोड्यान जावन न्हिदोवन आसा म्हणून. इतल्यो गाडयो आसोनी, इतली ग्रेस काय आसोनी, निमाणे तो कितें वर्ण येता. देखून तो म्हज्या एका कंतरान तुमी आयकलां न्ही, कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना, हाडूंक ना काय हाडूंक ना, जल्मातना हाडूंक ना, हाडूंक ना काय हाडूंक ना, जल्मातना हाडूंक ना. म्हजी मोटर गाडी, म्हजी घटमूट बॉडी, म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना. म्हजी मोटर गाडी, म्हजी घटमूट बॉडी, म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना. कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना, हाडूंक ना काय हाडूंक ना, जल्मातना हाडूंक ना, हाडूंक ना काय हाडूंक ना, जल्मातना हाडूंक ना. आज देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता. हांगा आयिल्ल्या तुका आनी म्हाका आमकां निरंतरी सत्राय मेळटा. संवसारी मनशांक देवाच्या उतरां मुखांत सत्राय न्ही, असल्या गणिता मुखांत सत्राय देव दिता. भावां भयणीन, सभाजांच्या मनांत ही सवालां उपजाल्यांत. तांणी कितें वायट केलां म्हणून ते अवघड आसा पडलें. तांणी कांयच वायट करूं ना, पूण तितल्या जाणांक जाल्ल्या त्या अवघडा मुखांत्र देव हेरांक लाखाच्या लोकांक, करोडांच्या लोकांक सत्राय दिवन आसा. आज हें जायत्यांक कळीत ना. आतां आमी उलोवन आसतना शरणाक सपन पडलां खंय, थंय पंत्यार 5 वरार हांगा लोक भरतलो गी, जागो आसचो ना. थंय स्टॉलांत ती आमचे वॉलंटियर्स पळय चिटकोन रावतले म्हणून. हांवें सांगलें असली परिस्थिती वेगळी येतली म्हणून, असली परिस्थिती उपजातली. जी झुजां आतां जावन आसात, जावं दी इराणांत, इज्रायलांत, या लेबनानांत, या युक्रेनांत, या रशियांत, हेर जाग्यांनी भाव म्हयन्यानो विस्तारतली. लोक कंगाल जातलो, आखांत भिरांत सगळ्या संवसारार उपजातली. आनी त्या दाळा बुजोवणे खातीर, धैर्य जोडचे खातीर सगळ्यांकी देवाचे उतरा वरवीं ते धैर्य ती बुजोवन जोडूंक हांगासर येजे पडटले. कित्याक म्हळ्यार असली परिस्थिती अजून आतांच आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता. पूण मनशाक थंय न्ही कितें जाता, आमकां कितें. तुमी पळयलां गी, तुमी इल्लोसो न्यूज पळयला जाल्यार इराणांत लाखांनी लोक आपल्या गाडयेर केवल आपणाक जाय अश्यो गरजेच्यो वस्तू घेवन, ते इल्ले वस्तूर आनी इल्लें कितें खाण वरवीं घेवन थंय तावन धांवता. लाखांनी लोक थंय तावन हांगा रावल्यार आमकां आनी मरानंच राखोन आसा म्हणल्यार. मात्र तुमी पळयलें इराणान शिकतली MBBSची ती स्टुडंट्स, तांचे शिकप थंयसर सोड न्हू, म्हणटात न्ही जीव उरल्यार मागोन कथा म्हणून. तशें तांकां वेगळी पाटी हाडलां. आनी पाटी हाडटना कांयच तांकां थंय तावन घेवन येवंक जायना. जाकोबाच्या पत्रांत अवस्व 4 आनी वळ 13 तावन 17 पर्यंत ऐका. देवाचें उतर आमकां कितें सत्राय दिता ऐका. आमी आनीक ह्या संवसाराक चिटकाताव तर आशेताव तर देवाचें उतर आसा आमकां गुंडायेन आमकां ही समजून दितलें. ऐका जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 13 to 17. आज वा फाल्याण्या शहराक आमी वेतल्या. आज वा फाल्याण्या शहराक आमी वेतल्या. एक वर्सभर आमी थंय रावतल्या. आमी थंयसर रावतल्या आनी व्यापार करून दुडू पुंजयतल्या. व्यापार करतल्या, दुडू पुंजयतल्या अशें म्हणटले न्हू. ऐका फाल्यां कितें घडतलें तें तुमकां कळीत ना. पळया न्ही, फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. आमकां कळीत आसा गे, सांगा. फाल्यां आमच्या मंगळुरांत कितें घडटलें आमकां कळीत आसा गे.
आमच्या परिसरांत आमच्याच शेजारा कितें घडटलें आमकां कळीत आसा की फाल्यां कितें घडटलें तुमकां कळीत ना. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें? थोडोसो काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायाक जावचे दुवरे बरी ती. आमची तुजी म्हजी आमची जिणी थोडोसो काळ दिश्टी पडचे दुवरी बरी. दुवरी म्हळ्यार कळटा तुमकां सकाळ सकाळी इवेच्या दिसांनी येता येता तुमकां कितें आसता दुवरी आसता इल्लें वत येता ती दुवरी मायाक जाता त्या दुवरे बरी. बदलाक तुमी म्हणूंक फावो सोम्याची कुशी वय जाल्यार आमी हे आनी तें करूंक वांसून उरतले. आज सोम्याच्या हातांत पडची गरजेचे बाब. सोम्याची कुशी वय जाल्यार देखून ताची दाय हा तुका आनी म्हाका आमकां येदो लाभल्या. आतां फाटल्या 3 हप्त्यांत विनवणेच्या मागण्यांत आमी आसा हर एकलो सुखान आसतना अर्गां दिता म्हणटा इतले आपाय इतलीं अनवरां इतलीं विघ्नां अशें सगळें झूज चलता आनी कितले फावटी आमी पयन केलां. फाटल्या इतल्या वर्सांनी आमी विमानार गेल्या तुवें आमकां राखलें जाल्यार ही तुजी दाया ही तुजी कृपा. आज आमी सोम्याच्या हातांत पडाचे देखून भायर भितर वेताना ताका सांगाता घेवन आमी वसाचे. खंय गेल्यार ताचे सांगात आमी अशेंच न्ही लोकांसो. जेजू देखून थंय म्हळें जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ. देखून कितें म्हणाचें बदलाक तुमी म्हणूंक फावो सोम्याची कुशी वय जाल्यार आमी हे आनी तें करूंक वांसून उरतले. हें करूंक तें करूंक बरें आदारूंक आमी वांसून उरतले. हाचे बदलाक तुमी उलयतात हंकार आनी बडाय. पळयानी गी हंकार म्हणलो बाडाय म्हणली आमकां आमच्या मोतीन येवंकूच नजो. देखून आनी एक अंतर हांवें केला न्ही खंयसर ताव तूं आयिल्लो कोणें तूं करुसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून. कितली तुजी लढाय कित्याक तुजी बाडाय कित्याक हे सरबाराय कोणाक हे सर. कित्याक तुजी लढाय कसली तुजी बाडाय कित्याक हे सरबाराय कोणाक हे सर जाय. खंयसर ताव तूं आयिल्लो कोणें तूं करुसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून. कसलो सहंकार या गर्व मनशाक आसूंक नजो. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता म्हजी गिरेस्त म्हजी वडवीकाय म्हजी जन्मय म्हजो अधिकार म्हजी पदवी म्हजें बिझनेस म्हजो जागो म्हजें घर म्हजें रावलेर जेद हें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत येता. दुसरे कडेन कितें जातलें म्हणल्यार आमकां कळीत आसचें ना. देखून जायतें आमकां आयकूंक मेळटलें देवाच्या उतरां मुखांत. आनी मुखार आयका तसली बडाय केदाळय वायट. तसली बाडाय तुका म्हाका आमकां हर एकल्या मनीस जाल्यार हर एकल्या केदाळे वायट. त्या पासत जो कोण आपणें करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हूण जाणा आसून करिनासतना रावता तो अपराधी जाता. आतां कितें बरें म्हणलें आमकां देवाच्या उतरां मुखांत. देखून तुजो आनी म्हजो उद्देश ह्या देय म्हणटा आमी एकच जायचें कितलें बरें आदारूंक म्हाका जाता तितलें आदारूंक. सांत पावल म्हणटा न्ही गी फिलिपिकारां बरोवन आवस्वारी 1 आनी वळ 23-24 कितें म्हणटा म्हाका मोरचें म्हळ्यार भाग वंशचें म्हळ्यार भाग पूण हांव थोडो काळ तुमचे सगळें आसूंक खुशी व्हरता. कित्याक आशेता तो आयका. म्हाका वंशचें म्हळ्यार क्रिस्त मोरचें म्हळ्यार फायदो तरी पूण हांव जीव आसन जाल्यार कित्याक आमी जिवंत आसाचे इल्लो फळादीक वावर करूंक म्हाका संद्राप जाता जाल्ल्यान खंयचें विंचून काडचें म्हूण म्हाका कळना. खाली एक फळादीक वावर करूंक देखून तुजो आनी म्हजो आमचो उद्देश जायचे. सो मी आनी कितलीं वर्सां आसा तितलीं वर्सां म्हाका ह्या खातीर तूं दवर खंयच्या खातीर खावंक जेवंक माझा मारूंक की न्ही एक फळादीक वावर करच्या खातीर. देखून आतां कोण तरणाटी आसात कोण आनी की प्रायांत ल्हान प्रायाचे आसात तुमी आतांच हें तुमच्या मतीन कंसयल्यार आमकां थोड्यांक आनी थोडींच वर्सां उरल्यात त्या थोड्या म्हयन्या उरल्यात त्या हप्ते उरल्यात दीस उरल्यात वरां उरल्यात ह्या मिनटां उरल्यात आमी येना. फाल्यां कितें घडटलें म्हणल्यार आमी येना म्हूण देवाची उतार सांगता वय मू. पूण हें एक खंयचोय तरी एक फळादीक वावर करूंक तो आशेता.
ह्यो आतां हांवें कितले फावटी सांगलां वस्ते रे जाल्ल्या उपरांत तुजे आनी म्हजो आमचो निर्णय जाय जे वो हांव जियेल्या रे सोम्या खातीर हांव मेल्या रे सोम्या खातीर हांव जियेता ह्या मोरता हांव म्हज्या सोम्या सस्सू म्हणल्या भशेन न्ही ह्या संवसारा खातीर न्ही धोडू जमोवच्या खातीर न्ही ग्रेस काय आपणावच्या खातीर देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां पयल्यान उलो दिला जो माते वस्त शुभ वर्तमान आवस्वर 6 आनी वळ 19 वयर कितें बरयलां सरगार पुंजावची दिरवी सरगार पुंजावची दिरवी आज आमचे बँक बॅलन्स आमी पळोवचें नाका कितले सेविंग्स आसा म्हणलें पळोवचें नाका कितले आस्पतीक आमच्या नांवार आसा म्हणलें पळोवचें नाका आज कितली आमी सगळींची दिरवी पुंजयल्यान म्हणलें आमकां विचारया सरगार पुंजयल्ली दिरवी आनी ती दिरवी कितें म्हणलें आज आमकां सारकें समजतलें सरगार आमी दिरवी पुंजयची जाल्यार ह्या संवसारांत आसतना आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्या बरी सांप पावलोन कितले कश्ट सोंसले कितें ताका सोसूंक मेळ्ळें तितलें सोंसिल्ल्या वरवीं तो निमाणे कितें म्हणटा म्हजी दाव हांव धांवलां म्हजें झूज हांव झुजलां म्हजो बावट हांवें सांबाळला आतां नितीवंतपणाचो कुर्रो म्हाका राखोन आसा हें दिरवें देखून आज भाव भयणीनो ह्या पूण आमचें मन नाका ह्या संवसाराचेर आनी आज तावन तुज्यान म्हजें आमचें मागणें जाय जें मागीर थंयसर फाटी आहे मोन्यो आवस्व 30 वळ 8 आनी 9 सांगता मोन्यो आवस्व 30 वळ 8 आनी 9 हें जाय जें तुज्यान म्हजें आमचें मागणें कितें तें आयका Proverbs chapter 30 verse 8 and 9 कपटपण आनी फटी मुजे तान पयस दवर कपटपण मुजे तान पयस कर फटी मुजे तान पयस कर जावं दुबळीकाय जावं ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका दुबळीकाय म्हाका दिनाका ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका म्हाका गरज आसा तें खाण मात्र दी गरज आसा तें मात्र म्हाका तूं दी हांगा आमची बहीण ओलिशाची मम्मी शांती केदाळे म्हणटा आमकां कांय ग्रेस्तकाय नाका फादर आमकां कांय मर्जेचें नाका फादर आमकां खाली देवान दिलें गरजेचें पुरो कितले फावटी ताच्या तोंडांत हांवें आयकलां मात्र न्ही तांकां मर्जेन जिवंक की तांकां साथ आसा तें हांवें पळयलां आमचो भाव ओलिशाचो डॅडी हो जवळ बऱ्या कामार आसा मर्जेन जियेत तांकां ह्या ताजो व्हडलो भाव ताका बरें काम मेळना मर्जेन जियेत पूण हांवें पळयलें केदाळ हांगा उलो दिला आसा सोम्याच्या कामाक जावं दी ह्या हेरांच्या गरजान जावं दी हात उखोलन तें दितात शिवाय मर्जेन जिवंक ती कुशी व्हरनात कालीक तुमकां जिवो दाखलो दिवं हांवें आनी हांगा कितें म्हणटा दुबळीकाय आनी ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका दुबळीकाय म्हाका दिनाका ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका म्हाका गरज आसा तें खाण मात्र दी तें खाण मात्र तूं म्हाका दी नांतर हांव दोशी जावन तुजो तिरस्कार करीन पळया निंगी केदाळ आमी ह्या संवसारांत दादोशी आमी देवातावन पयस वेता हांव दादोशी जावन हांव तुजे तावन पयस वसान आनी म्हणून सर्वस्पोर कोण देव कोण आज ग्रेस्त मनीस मागीर तुमकां आयको मेळटलें ग्रेस्त मनीस तशेंच फुलच्या फुला बरी फुल्ल्यात आनी सांजे भितर बावून गेल्यात ह्या पयल्या पावसांत किरलाल्या तना बरी ते किरलाल्यात आनी वताक ते सुकोवन गेल्यात देखून मुखार कितें म्हणटा वा हांव दुबळो जावन सोरीन हांव दुबळो जायन जाल्यार हांव सोरीन आनी म्हज्या देवाचें नांव बश्ट करीन पळया न्ही कशें सांगता म्हाका दुबळीकाय दिनाका म्हाका ग्रेस्तकाय दिनाका ग्रेस्तकाय येयल्यार हांव देवातावन पयस वेता दुबळीकाय येयल्यार हांव म्हज्या देवाकच बश्ट करता वायटा धरून देखून आज ही ग्रेस्तकाय संवसाराची ग्रेस्तकाय तुका आनी म्हाका आमकां नाका भाव भयणीन आनी हेका लागून तुमी आशेतात जाल्यार त्या वरवीं कितें जाता म्हणलें तिमोथीक बरोवन सांग पावल पयलें सांगता आमकां तिमोथीचें पयलें पत्र वचोर 6 आनी वळ 7 तावन 10 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 7 to 10 आमी संवसार येत आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोन वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचें ना देखून तूं कलीस जाता आनी आयिल्ले आमी सगळ्यांक गोत्ता आसा कोणी खंय मूठ मारून येवना आनी कोणी मूठ धरून वचना संवसाराक येताना कशें आयिल्ले आमी खाली सतानी आमी आयिल्ले आनी संवसार सोन वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचें ना तर खावंक आसा जेवंक आसा न्हेसूंक आसा पांघरूंक आसा आसात जाल्यार आमी दादोशीच सय तूं आमकां खाली गरजेचें मातून दी देखून आमकां मागोवंक कितें केलां आमचो म्हयन्याचो रेशन आमकां दी जेजून आमकां मागोवंक शिकयलां आमच्या म्हयन्याचो रेशन आमकां दी बय आमचो
दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक आसा तर आमी दादोशीस सय. आता कोणी नात गे आमच्या मध्ये कोणी खावंक नातले जेवंक नातले न्हेसोंक नातले पांगरोंक नातले आसा जाल्यार पयलें सांगा. आमी सकट सांगाता म्हणून तांकां इल्लें कुमो करया. आसा जाल्यार दादोशीस पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले. ग्रेस्त जावंक आशेतले. हांगा देवाच्या उतारांक ओत्तून सांगता ओत्तू दिवन ग्रेस्त जावंक आशेतले. ताळण्यांक ताळण्यो असलें पावना. आनी कितें जाय आनी कितें जाय आनी कितें जाय कितलें सोडिल्लें पावना. देखून कितल्या जाणांक तांचे कुटाम सांबाळूंक देवान दिल्लें काम आसा पयशांच्या आशेन ते काम सोडटात. दुसऱ्या कामांत ते हात घालतात मागीर ते वाटेर पडटात. खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक आसा तर आमी दादोशीस पूण ग्रेस जावंक कशी व्हरतले. ताळण्यो ताळण्यो वडण्यो आशा. ती आशे गती केडू म्हणल्यार आमी आयकलां. तुजी आशा कितें करता तुका निराशा करता. ताळण्यांक सांपडटात पासांत शिरकातात पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वोंदवण्यांक संपडटा. हें पळय करचें कोणें मागीर तुमकां आयको मेळटलें मुखार दोळ्या वरवीं पळयलें पुरा जाय आयकल्लें कोणें सांगलें वयगी वसाचे हाडीजे करीजे जायजे. हाचे पयलीं कितले फावटी सांगलां हाडूंक गेलें हांव एक फाटी येताना हांव वोवन हाडटना 10. पळय न्ही बाबू न्हू आमी कितले फावटी देवाच्या उतरां विरोध वेता. सर्गीची ग्रेस काय आपणावंक आमी सुकता आनी संवसारीक ग्रेस काय आमी आपणावंक खुशी व्हरता. आनी कितें जाता मुखार ऐका. कित्याक दुडवासो मोगूस सर वायटाचें मूळ. आमच्या मालगाड्यांक लागीं दुडू आसले सांगा. दिसपडतो ग्रास ती जोडून आसले वय मू. आतां लोक आदारचे बरी ते दाळ वायट ती आदारून आसली गी सांगा ती किचन तुंबळ्या. तरी आतां वायट कितें आसडलां. चोरी कितें आसडल्या खुनी कितें आसडल्या. आज खाण्णां कितें घालतात बँकां कित्याक लुटतात. पयशाचो मोग दुडवाचो मोग भांगाराचो मोग आनी काले खाणाचो मोग जेवणाचो मोग न्हेसणाचो मोग. हांवें तुमकां सांगिल्लें पयल्या रितीन बांदता 10वें शिकचो भुरगो ताजी आवय रडोन म्हणटा फादर म्हजी कार्यामणी ताणें विकल्या म्हणालो. आनी तुजी कार्यामणी विकल्या. ताका विचारलें कित्याक तुवें तुज्या आवयची कार्यामणी विकली रे म्हणून. म्हजे इश्ट पळय शूज घालतात म्हजे कडेन शूज ना. शूज कान येवंक आजकाल शूज कान येवंक न्ही ड्रग्स कान येवंक. आज कितलेशे चलयो त्या पयशां खातीर कित्याक ते पयशे तांकां कित्याक जाय. इश्टां सांगता इश्टीने सांगता भोवंक जाय पब्बाक वचोंक जाय क्लबाक वचोंक जाय भोवंक जाय पिकनिकाक वचोंक जाय मात न्ही तांकां पियोंक जाय तांकां कितें न्हेसोंक जाय तांकां ड्रग्स घेवंक जाय. तूं कितले सत आसा पळय दुडवासो मोगूस सर वायटाचें मूळ ही आशा धरलेले थोडे बावडताचे वाटेतावन पयस सवन गेल्या. पळय न्ही ग्रेस काय आसल्यांक बावडतना तांकां आयल्यार कशें हात बांदून न्ही हर्दे दाखोवन ह्या हात पाट्टी बांदून हांवें पळयलां ग्रेस्तांक हंकारान या बावडतात ते पयस आसात. बावडते लोक खालतो लोक बावडते लोक सादो लोक बावडते लोक देवाक विश्वासी लोक. तो ग्रेस्त फारीजेव कसो रावलो उबो रावन कितें म्हणून निट्ट उबो रावलो. पूण तो दुबळो सुंकागार कसो उबो रावलो. देखून देवा मुखार तूं कसो उबो रावताय कसो तूं दिवेर पडताय आसर पडताय कशें खालतापणान तूं ताज्या मुखार तरतताय देव पळयता. पूण दुडवासो मोग आसल्या कितें जाता ते भावार्थाच्या वाटेतान पयसन गेल्यात आनी आपलें काळजां साबार कश्ट दुखांनी तांणी शिंदून तांकां न्हीद आसा गी भाव भयणो ह्या ग्रेस्तांक न्हीद आसा गी केल्लें जिरता गी तांकां भलायकी आसा गी. एपुटी भाव संतोशान ट्रिनिटीकारान देवाच्या उतर दितना सांगिल्लें एका दुबळ्या कांयच पिडाना तो पिड्या खातीर सगळें वर्सभर न्ही जिनीभर कांयच करचें ना. पूण एकलो ग्रेस्त मनीस एका पिड्येक करोडांनी करचेता. आतां दोगां पैकी कोण ग्रेस्त सांगा म्हणून
एकूच एक पयसो वखदां करची नातलो दुबळो ग्रेस्त वय मू वो ग्रेस्त मनीस आसोनी कितलो कोरोडांनी करशिता देखून भावार्थांत पयस सरल्यात मात्र न्ही आपली काळजां सबार कश्टां दुखांनी ताणी शिंदून घेतल्यात ना तांकां संतोष ना शांती ना समाधान ना सकाळीं बेगीन उठतात येतात पयले फावटी हांव रेतीर दिवंक गेलो म्हाका आतां उडास आसा मुंबयंत एका फिरगजेंत ती लिल्ली बाय म्हणली ती सुखान आसतना येतली कावन्सिलिंगाक येयली मागीर आनी तिणें म्हळें कशी आसात घोव गी ताका इतल्यो फॅक्टरी आसात फादर म्हणालो वय गी भुरगीं भुरगीं बरीं शिकल्यांत ती बरें जोडटात म्हणाली तरी तुका कितें उणें आसा लिल्ली बाय म्हळें हांवें ताका ती म्हणाली म्हजो घोव सकाळीं 3 वरार गेल्लो राती 12 वरां येता तो 3 वरार गेल्यार हांवें उठचें 6 वरार आनी न्हिदचें 9 वरार म्हज्या घोवाक पळय नासतना जायते म्हयने जाले फादर खंय ती तुमी आसतात भावा भयणीनो हाका बिजनेस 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 म्हणून ताच्या ऑफिसान गे ताच्या टुरार गे ताच्या कितें हातूंत गे आनी एकल्याचे म्हाका फोन आयलो व्हडलो बिल्डराचे फोन म्हाका सुमार 4:30 वरार आयले कालें करताय हांव जेवता म्हणालो सांजेचें गी दनपारांचें गी म्हूण विचारलें 4:30 वरार जेवता म्हणटना सांजेचें गी दनपारांचें गी म्हूण विचारलें ना फादर दनपारांचें 4:30 वरार कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुजो जीव ओगडायलो तर म्हणटा देवाचे अवतार कश्टा दुखांनी तांणी शिंजून घेतल्यांत आनी आपली काळजां सबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यान देखून दुडवासो मुगुस्त सर वायटाचे मोळू देखून फाटी हे आनी शुभ वर्तमानांत कितें म्हणटा वयर कितें म्हणलां सरगार पुंजावची सरगार तुमची दिरवी पुंजया देखून म्हज्या तेकांतरांत आसा न्ही साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा संसार जिवीत शाश्वीत न्हय तर संसार तुका कित्याक जाय संसार जिवीत शाश्वीत न्हय तरी संसार तुका कित्याक जाय सरगार दिरवी पुंजय तेन्ना मेळटा तुका सरससाय साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा कशी आमी पुंजयचे कसली दिरवी आमी पुंजयचे आयकोव्या संवसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाकात हांगा कलम म्हणटा संवसारान दिरवी पुंजय नाका कलम म्हणटा ती दिरवी तुमी पुंजय नाकात आनी कीड कथा तसली दिरवी पुंजय नाकात आनी सोर कन्ना घालना कोण पळय सोर राखोन आसा कन्ना घालूंक सोरूंक लुटूंक तसली दिरवी पुंजय नाकात हांवें तुमकां सांगलें न्ही गे गोंयांत जाल्लें तें घडीत 2012 इसवेंत तांणी पुरा तांची आस्तीची रेकॉर्डां आनी कालें पुराय करून ते दवरून ती हांगा गेली अमेरिका गेल्ली आनी उपरांत 2022 इसवेंत ती गोंयांत येवन ती सगळे डॉक्युमेंट्स आनी तांचो कालें हातूंत बँकान दवरलें सगळें काण भुरग्यांक दिवंक पळयतना तें लोकांक तेंकां पळयतना तातूंत कितले गी करोड आसले पयशे ते पुराय कालें म्हणटात वाळे खावन पिठो जाल्ले आनी डॉक्युमेंट पुराय वाळ्यान खावन गेल्ली कालें दिवंक मेळ्ळें तांच्या भुरग्यांक कांय तरी दिवंक मेळ्ळें देखून कसली दिरवी आमी पुंजयचे सरगार मुखार एका पूण दिरवी पुंजया तुमी सरगार थंय कलम मांडना कलम मांडनातली दिरवी पुंजया कीड खायना तसली दिरवी पुंजया आनी सोर कन्ना घालना गयना तसली दिरवी पुंजया ती दिरवी कितें म्हणलें आतां फाटीं वचो तिमोथी बरयल्या पहिल्या पत्रांत वचो 6 आनी वळ 11 तावन 12 उपरांत 14 आनी उपरांत 17 तावन 19 पूण तूं देवाच्या मनशांनी कसली दिरवी पुंजयची आतां एका ह्या सर संगतीक पाठ कर नितीसो खंयच्या संगतीक पाठ करचे वयर येदोळ पळय आयकल्लें दुडवासो मोगूस सर वायटाचे मोळू ही आशा धरलेले थोडे बाबार्थ्याचे वाटेंत पयस सरल्यात आनी आपली काळजां साबार कश्टां
दुकानी शिनून घेतल्यान तू देवाच्या मनशा या सर संगतींक पाठ या सर संगतींक पाठ कर नीतीसो नीतीसो नीत म्हणले कितें म्हणटा ते गिरेस काय आपणाय नीत भक्तीसो भक्त विश्वासीपण विश्वासपण माया मोग माया मोग सोसणीकाय आणि बळेपण बळेपणी दिरवी ही दिरवी जावन आसा सर्गींची दिरवी देखून त्या कंथारांत पुरा बरयला न्ही सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनी वाळोनी दी म्हाका मोग दी म्हाका नीत दे म्हाका मोग दी म्हाका नीत शांती समाधानेन दी संतोष दी मैपा स्वाद मनान म्हाका दी बोळेपण दी खालतेपण दयाळाय मोवाळाय वीस कर सोसनीक कर दया शेगुणांनी भरोन म्हाका ही सर्गींची दिरवी ही सदां काळ उरची बाळची दिरवी आमी आयकलां न्ही कोरीन घरां बरोवन सांपाव सांगता वचपा 13 आनी 13 कितें भावार्थ बरवसो आनी मोग सदां काळ बाळतात म्हणून पूण हांचे पैकी श्रेष्ठ कितें आयका अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळटा ही बाळटात उरतात सदां काळ पूण हांचे मदें मोगच श्रेष्ठ तरी ही बाळची दिरवी सदां काळ उरची दिरवी तुमी जोडी जाय तुजो भावार्थ सदां काळ तुका जी अशें करता तुजो बरवसो तुका सदां काळ जी अशें करता तुजो खरो मोग तुका सदां काळ जी अशें करता देखून तो रोमाकारां पयल्या पत्रांत वसवर 5 आनी 5 न्ही वसलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आमच्या काळजांनी वतलो मोग आमकां कितें करता आयका असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला काळजांनी आमच्या मोग वाडोवन दी सोडोवन दी बेश्टेंच आमी म्हणन मोगाक तुज्या लागता काळीज म्हजे तुका देत मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजे तुका देखून ही दिरवी सर्गींची दिरवी ही जावन आसत भाव भयणीनो जें कितें देवात हांव न्हू म्हळ्यार पवित्र आत्म्या मुखांत तुका आनी म्हाका आमकां ताणें बसयलां ती दिरवी पुंजया सडया वाडया ही दिरवी आज कितल्या जाणांनी पुंजयल्यान ती दीस वेता वता न्ही हें दिरवी म्हणजे ती वाडा जाय सडा जाय आनी कितें तें आमी पळयलां पवित्र आत्मो दिता तें ती फळां गेलात घरां बरयल्या पत्रां वचो 5 आनी 22 सांगता न्ही ही दिरवी तुजें तें म्हजें तें आमचें तें वाडा जाय आनी सडा जाय आयका पूण आत्म्याचें फळ हें आत्म्याची आनी आत्मो खंय तावन आयला बाप आतावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याद्वारे वय मग आनी तो आत्मो खंय व्हरता तुका फाटी तुका बाप आताची व्हरता जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता ती देवाची तरी आत्म्याची फळां जाय जी तुजी म्हजी आमची दिरवी कितें ती फळां मोग संतोष समाधान सोसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण भोळेपण स्वदमन आका कला म्हणटा जाल्यार सांगा पळया या दिरव्यांक हांगा बरयल्या या दिरव्या खंयच्याक सोसणीकाय कला म्हणटा गी सोसणीकाय सोर कोणी सोर व्हरता गी नागयतात गी खाण्णां घालतात गी कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां समजना देखून तो फाटी येवन मुखार वास तूं देवाच्या मनशा म्हणून तिमोथीक सांपावल कितें सांगता 1 कोरिंथ तिमोथीचें पयलें पत्र 6 आनी 11 पूण तूं देवाच्या मनशा ह्या सर संगतींक पाठ कर ह्या सर संगतींक म्हळ्यार त्या संवसारी संगतींक तूं पाठ कर नीतीसो भक्तेसो विश्वासीपणासो माया मोगासो सोसणीकायसो आनी बळेपणाचो बळ्यापणाचो तूं पाटलाव कर भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज भावार्थ आपणाय भावार्थाचें झूज तुझ्या भावार्थाक कुराड मारूंक दिनाका कोणी कितें म्हळें म्हणून तुजो भावार्थ तुवें आज जायत्यान तांचो भावार्थ कोणी कितें सांगलें म्हणून आज वगडायला सोर येता सोरूंक लुटूंक विभाट करूंक जिशी मारूंक वय मू हें 6 जाणांक तुमकां कळीत ना
सकाळी सकाळी एकडे हांव भायर गेलो, भायर येताना हे म्हाका दिप्तीची हे मम्मी मेळ्ळी. हांवें सांगलें प्रेम कसो आसा, बरो आसा मस्त, बरो जावन ते आसा पात. थोडे फावटी ताका कितें जाता की ताका एकदम रागिश्ट जाता तो, आनी तो दिप्ती कडेन राग करतना हांवें सांगलें दिप्तीक तूं भितर वच म्हणून हांव लागीं गेली आनी हांवें फरमायलें या कुडींत तुका रावूंक अवकाश ना, हें देवाचें मंदीर निखळ हांगा म्हूण सैतानाक हांवें फरमायलें. तो शांत जालो म्हणून. पळय आनी ह्या भयणीचो भावार्थ. तिका कळ्ळें कसली की कोटी सकत हाका बरें जाता जाताना आनी कितें ताका कश्टूंक पळयता. भावार्थान तिणें फरमायलें खंय जेजूच्या नांवान तुका फरमायता ताज्या कुडींतलो भायर सरी कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण तूं नेनाय गे म्हणून. म्हणटच तो शांत जालो खंय. देखून कितें वाचलें तुवें ते भावार्थ वाडाचे सडाचे. भावार्थ गुंड कर दुभाव पयस कर वाईट वेगनांतले सदांच तो निवा. भावार्थ गुंड कर दुभाव पयस कर वाईट वेगनांतले. कितें म्हणालो तिमोथीक भावार्थाचें झूज, भावार्थाचें झूज, उत्तम तरान झूज, उत्तम तरान झूज आनी सस्नीक जिविताचें इनाम जोन घे. हांगा पोरच्या विनोवणे वेळार आमच्या भावान जॉन्सनान मागलें आम भायर झूज चलता वय हे संवसारांत सगळे कडेन झूज चलता वय, पूण आमचे भितर एक झूज चलता बऱ्या आनी खोट्या मदें. ह्या झुजांत आमी असले खोटेपण भायर घालूंक तूं आमकां कृपा दी म्हणून. आज भायलीं झुजां जायतीं आसात, पूण आमचे भितर एक झूज चलंत आसा भाव भयणीनो. बऱ्या आनी खोट्या मदें, वायटा मदें, उजवाडा आनी काळोखा मध्ये, सता आनी फोटी मध्ये, मोगा आनी रागा मध्ये, देवाच्या अपवित्र आत्म्या आनी खोट्या आत्म्यामध्ये. आज जायत्यांगे कळीत ना. देखून ते कंदार केलो आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाय, झुजा खावाच नेसून आयते राव. आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाय, झुजा खावाच नेसून आयते राव. आमी झूज मारूया, आमी झूज मारूया, आमी झूज मारूया आनी देवाचे राज जोड. आनी देवाचें राज म्हळ्यार कितें हें ताज्या राजाचें सगळें बरेंपण पवित्रपण भाग्यवंतपण मात्र न्ही, कितें ताज्या राजाक संबंद जाल्लें तें पूण आमी आपणायचें जोडीचें. मुखार आसा 14वी वळ कितें म्हणटा, येस खातीर तुका आपोवणें मेळिल्लें. तिमोथीक म्हणटा पावलो येस खातीर तुका आपोवणें मेळिल्लें. आनी साबार साक्ष्यां हुजीर तुवें भावार्थाची उसळणी केल्ली. जायत्या साक्ष्यां हुजीर तुवें भावार्थाची बसवणी केल्ली. आतां सर वस्तूंक जीव दितल्या देवा समोर आनी आदिपती पिलाता हुजीर आपली उत्तम उसळणी कर. ताका साक्ष दिल्या जेजू क्रिस्त समोर हांव तुका फरमायता तुजे कायदे विश्वासीपणी पाळ. आतां तुका दिल्ले ते कायदे विश्वासीपणी पाळ. आनी सुमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यंत कथा विणे आनी आक्षेपा विणे जिये. हें जावन आसा कथा विणे आक्षेपा विणे जियोवचें. ही दिरवीन जेजूक आमी म्हणटा आयभावीन कथावीन निर्दोशी निष्कळंक वय मो वय की न्ही, पापावीन पत्कावीन वय की न्ही. ही दिरवी तुवें आनी हांवें आमी आपणाय जाय. आनी उपरांत 17-19 कितें म्हणटा त्याच वसवरांत 17 to 19 ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी आतां ऐका ह्या कोण ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी ग्रेस्त जावन असलेल्याक आपणे गर्वाक पड नये म्हण फरमाय. आसा जाल्यार गर्वा पडोवन जो अब्राम गर्वा पडलो की ताजी ग्रेस काय घेवन इजाक पडलो की या जाको पडलो की या जॉबाक आसली ग्रेस काय ती पळोवन तो गर्वाक पडलो की. खंयच्याच ह्या संवसारीक ग्रेस विशयान तुमी वडवीक उलोवची न्ही. वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवनी म्हणून सांपाल सांगता न्ही. तुज्या दुडवाची वडवीक नाका, तुज्या जानव्याची वडवीक नाका, तुज्या पदवेची अधिकाराची वडवीक उलय नाका. आसा संवसारांत ते उलोवन तुजें उलोवन दीत. देखून आमी वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज. आनी एका वेळा देवान तुका ती ग्रेस काय दिल्या तर तुवें खंयच्याक ती वापरी जाय ते मुखार सांगता का. तांचो बरवसो अतीर जावन असलेले ग्रेस्त कायचेर न्ही, तांचो बरवसो त्या ग्रेस कायचेर न्ही. बगार सर वस्तू दिवन
आमकां दोशी करता ते देवाचेर कन्सूंक सत्रायसा. आज ग्रेस काय तुका दिल्या जाल्यार फाल्यां तो काडूंक शकता. आज तुका सोबाय दिल्या जाल्यार फाल्यां तो काडूंक शकता. आज तुका जानवाय दिल्या तर फाल्यां तो तुका हांगा टोळ्ळू करूंक शकता. उगडासाची सकतच काडना. देखून गर्वाक पडचेंच नाही म्हणटा. खंयच्याय या संवसारीक ग्रेस्ताय विशयान जावं दी, या वडविकाय विशयान जावं दी, पदवे विशयान जावं दी, जानव्या विशयान जावं दी, खंयचेंच वडपण आमकां आसूंक नजो. आमकां रेका तांकां बरें करूंक फरमाय. बरें करूंक फरमाय. तुजी ग्रेस काय तुका देवान दिल्या जाल्यार ती बऱ्याक वापर. दुबळ्या धाकट्यांक कुमो करूंक वापर. सोम्याक खंय वडवी काडटा महिमा हाडटा त्या खातीर वापर. तुमच्या गामानाक एका वाडूंक सोदता. आमकां काही पयशांची गरज ना, पूण आमी तुमकां तुमच्या उगडासा माताडचें तुमच्या कितें म्हणटात समजून एक सांगचें. आमच्या ह्या मिसावांत सरीसुमार 22,000 लोक आसात सबस्क्रायबर्स म्हणटा आमी. ट्रिनिटी DMS तुम्ही पळयल्यार सरीसुमार 22,000 जण हे निरंतरी देवाचे उतर आयकून देवाच्या उतरा मुखांतर जिवीत जोडून आसात. पण फाटल्या जायत्या वर्सां हांव पळयता ह्या सोम्याच्या कामाक उदारपण दाखयलें. काल 100 भितर तितलेच आसात. काल 100 भितरच 22,000 खंय आसात देवाचे उतर आयकून तांकां बावार्थाचें देणगी, भरवशाचें देणगी, धैर्य, बुजवण गी, मातृगी, जानवाय गी, गिन्यान गी, हे बरी समजून गी सकट देवान दिल्या रे. म्हणजे ह्या 22,000 लोकांमध्ये म्हळ्यार त्या सबस्क्रायबर्सांत हांगा येवची मात थोडी. ह्या कोण हांगा निरंतर येवन शुक्राच्या सोनवारचे अवस्थेरेतरेक येवन हांगा देवाचे उतर आयकून 7 जाणां जाल्यात. 100 भितर थोडी मात्र देवाच्या कामाक आदार दिवन आसात. पण हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार तांकां बरें करूंक फरमाय. कोणा कडेन आसा जाल्यार तुमी हांगा दिजे म्हणना. आतां कितल्या दुबळ्या धाकट्यांक येवंक जाय पूण तांकां येवंक जायना. देखून आमच्या वस्तेरेत्र वेळार कितले फावटी उलो दिला. कोणाक 5 दिसांचो कस दिवंक जायना जाल्यार वडना येया तुमी. कित्याक आमकां गरजेचें हे सर्गीची ग्रेस काय तुमी जोडी जाय आपणाय जाय. आनी परतान हांव तुमकां उलो दिता. शुक्राच्या सोनवाच्या रितीरेक 12 जाणांक येदोळतो कोणाक पळय तांचे आर्थीक समस्या आसा तांकां येवंक जायनातल्यान 12 जाणांक आमी तांकां येवं सवेसो खर्च दिवन आसा. पण आनी कोणी आसा जाल्यार तुमची नांवां दिया तुमकांय त्या खातीर हांगा येवच्या खातीर देवाचे उतार आयकून आनी ती दैवीक सर्गीची देणी आपणावच्या खातीर तुमकां अवकाश करून दिता आमी. कित्याक म्हळ्यार चड गरजेचें तें ती सर्गीची ग्रेस काय आमचो मोग वाडटना, आमचो मायपा सडटना, आमचो एकवट घट जातना, आमची दायळाय मोवाळाय म्हणटना न्ही. ह्या फाटल्या 4 दिसांनी 40 जण भाव आनी भयणी विनवणेच्या मागण्यांत सेरवाल्यान 40 जाणां. आनी ताजो प्रतिफळ तुमी पळयतात. पावसांत केदाळे 100 कडेन आज 150 लोकांक वकूट जाला. ह्या मागण्याचो प्रतिफळ तुमी एका म्हयन्या भितर पळयतल्यात. ही सर्गीची देणी आमची ग्रेस काय कशी वाडटली सडटली तुमी पळयतल्यात. आनी तुमची त्या सांग घालता आनी ह्या ग्रेस काय खातीर त्या सांग घाला. त्या सांग घालूंक तुमकां हांगा मुखार आमी न्ही बॉक्स दवरला. ह्या त्या सांग खातीर सर्गीची ग्रेस काय आपणावच्या खातीर, जेजूक आमची ग्रेस काय करून घेवच्या खातीर, बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची त्रिएका देवाची वळख आमी जोडून बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवटांत जियेल्ल्या वरवीं आमची कुटुंबां एकवटतात, वाडे एकवटतात, पिरगज एकवटतात, दिसीज एकवटतात, सगळें आमचो राज्य एकवटतात, देश एकवटता, सगळो संवसार एकवटता म्हूण समजूच्या खातीर. आज जाय आमकां वो एकवट न्ही खावंक जेवंक न्ही संवसारीक ग्रेस जावंक. ही ग्रेस काय जोडचे खातीर देखून आतां पाटी ये आनी वास मुखार आयच्या शुभ वर्तमानांत ना हांगा तिमोथीच्या पत्रांत आनी 19 वास अप टू 19. आनी उदार मनान एकामेका वांटून घेवंक तांकां उलो दी. पळया न्ही देवाचे उतारच दिता. आतां हांवें उलो दिवचो न्ही. सांत पावलान उलो दिल्ल्या बरी तिमोथीक उदार मनान एकामेकाक वांटून घेवंक तांकां उलो दी. वांटून घेवंक तांकां उलो दी. अशें कर आपल्या मुखल्या फुडाराची बरी बुन्याद ते घालतले. पळया न्ही बरी बुन्याद. ही बुन्याद तुज्या बऱ्यापणान आनी एकलो बरो जाता बामणेन तो बुन्याद घालता बऱ्यापणाचेर आनी ताजे तावन आनी एकल्या बरेपण जाता आनी ते मुखारसून वेता वेताना सर्गीच्या राज संवसारांत आसतना तांकां स्थापन जाता. बेश्टें सांगू ना सांत पावलो रोमाकारांक बरोवन आवस्वर 12 आनी 21 रोमन्स चॅप्टर 12:21 कितें म्हणालो तो. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात. बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा.
नाही हांवें हाज्या पयलीं सांगलें एक जीव वाचोवच्या खातीर लाखांनी लाखांनी आमी करचें हांव त्या आस्पत्र्यांत त्या दाक्तरांच्या हांगा हजारांनी लाखांनी ती पळय बॉम्ब घालन आनी घालें ती हातारां वापरन अशें जीवशी मारून उडयतात. हाज्या पयलीं सांगलां हांवें तुमकां ह्या संस्थेचो अधिपती कोणी करयता कोण, संवसार हालोवचो कोणे, राज्यां तरतरावचें कोणे, आपल्या बंदनांत आसलें सुटका दिना जावचें कोणे. आयसाया चॅप्टर 14 वर्स 16-17 ऐका. इसायाच्या बुकांत वर्स 14 आनी वर्स 16 आनी 17 ही हांगा रित्र वेळा सांगल्या तुमकां समजना. आतां हें तुमच्या दोळ्या मुखार घडटाना तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयतना तुमकां समजायचें कितें तें ऐका. तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली, जीव सोडून पळयतली आनी चिंततली. संवसार हालयल्लो संवसार हालोवचो कोणे, आनी राज्यां तरतरायल्लो राज्यां राष्ट्रां तरतरावचीं कोणे. तो मनीस ओस्सू संवसाराची देसवाट केली. संवसाराची देसवाट कितली देसवाट जावन आसा. ती बिल्डिंगां बांदूंक कितले दीस लागल्यात, म्हयने लागल्यात. त्यो जाय जाल्यार रोड करूंक गी, मनशां जाय जाल्यार सवलत्यो करूंक गी, वर्सां लागल्यांत ते ब्रिज बांदूंक गी. एका खिणा भितर पुराय बॉम्ब घालून नाश करून उडयल्यात. कितलो लाखांनी करोडांनी हें आयवास करसून सगळ्यांच्या उदरगते खातीर बरेपणा खातीर हें पळय केल्लें आज पुराय नाश करून उडयतात. कोणी करचें. संवसार हालयल्लो आनी राज्यां तरतरायल्लो तो मनीस ओस्सुगी संवसाराची देसवाट करची, शहरांचो नाश करचो आनी बंदिवानांक आपल्या बंदेंत असल्या बंदिवानांक सुटका दिवंक नातली हाणेंस, सुटका दिना जावचें हाणेंस गी. तुमच्या घरांनी पळय कितले जण त्या वायट सवयेंत बंदपासांत आसात, बंदड्यांत आसात, गुलामपणांत आसात. ह्या म्हयन्याच्या वस्तिरेत्रेक कोणी आमच्या हांगा शुक्र शेनवार येवच्या मागण्या येवच्या भयणी सांगलें तुज्या घोवाक घेवन ते वस्तिरेत्रेक वच म्हणून. तो आयिल्ल्या बरीच तांकां येतानाच घट्ट पिवून आयला. आनी पिवून आयिल्ल्या उपरांत एक दीस जालो कसो त्या दीस पियेल्ल्या काले म्हणटात ताच्या दंबार म्हणल्या बरी बसलो. दुसरे दिसा फिरवाल्ल्या उपरांत ताका सगळें आंग कामता. तिसऱ्या दिसा पुराय ताच्या आंगार पुराय किडी धांवतात खंय. इतलो अस्को जाला. कितें करचें मागीर ताका कांय आयकूंक सोडून दुसऱ्यांक आयकूंक तो सोडिनातलो. त्या बंदपासांतल्या त्या बंदड्यांतल्यान ताका सुटका दिना जावची कोणे. साबार जाणां कळीत ना. ती म्हणून जायत्यो वायट सवय आसा, त्या वायट सवयेंतल्यान तुका भायर येवंक दिना कोण. आनी तो दिना जाल्यार तूं कितें करता, तूं जाताय कोठेपणाची रासत जाताय, तूं वायटाची कितें म्हणटा तें भांडारत जाताय. तूं तुज्या भितर मोगा बदलाक राग, स्वता बदलाक फट, आनी कितें भक्षणा बदलाक फारीकपण, उजवाडा बदलाक खाळोक, आनी कितें हंकार, कितें कलतेपणा बदलाक हंकार, दायळा बदलाक धारून काळीज. हें सकड आज ही दिरमी पुंजवायची जाल्यार बांबय न्हू आतां फाटी येवन मुखार वास. थंय कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजय आसता. आज आमची मोना खंय अप्रूप आमी मागण्याक येता. तर जेजू तुजें दिरवें वयता जाल्यार आमी धांवोन येजय. जेजूच तुजें दिरवें जाल्यार आमी जेजूची धांवोन येजय. मरये बरी जेजूच्या पांयां तळा बसत जाय. आमी राखण आसाचे केदाळ शुक्रार येता, केदाळ शेनवार येता. कित्याक आज जेजू आमचें दिरवें जावंक ना. आमी म्हणटा व्हडवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक सोमी म्हजें वर्तें म्हणटात. मात्र कोणें तांचें सोमी वर्तें दायज केलां जाल्यार तें दायज तुमी सांबाळूंक आसा. देखून तें दायज सांबाळच्या खातीर तुमी जेजूची येवंक आसा, तें सांगात बसूंक आसा, आनी तो संतोश तुमी आपणावंक आसा. हांगा 3 वरां कशीं येतात म्हणल्यार आमकां कळना. चारी दीस हांव चारी ग्रुपां सांगत आसलो. ताचे पयलीं 2 हप्ते 3 वरां कशीं धांवतात ना. मागीर आयिल्ली म्हणटात सदांय हेम जाता फादर, सदांय हेम जाता. येया पूण घरा काम दुसऱ्यांक दिवन न्ही, तुमच्यो जबाबदारी दुसऱ्यांक दिवन न्ही. आतां तुमकां कळटलें ही दिरवी पुंजयची जाल्यार त्यागाची गरज आसा. तो सांपावलोन कितलो त्याग केल्लो म्हणल्यार मागीर तुमच्या उडासा काडटा. हो त्याग नासतना ही दिरवी पुंजोवंक जायना. देखून मुखार आतां वास खंयसर तुमचें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजय आसता. काळीज आसतलें. त्या ग्रेस्त मनशाचें काळीज खंय आसलें.
लुकास एवांजेल अवस्वर 12:13-21 का लूक चॅप्टर 12:13 to 21 वयर कितें म्हणलां एक ग्रेस्त पिशाची पिसो खंय वपार ग्रेस्त मनीस पिसो खंय आतां हांवें म्हणा नाकात संवसारीक ग्रेस्त मनीस पिसो या ग्रेस्त पिशाची वपार तवळ जोम्या मदलो एकलो जेजू लागी म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवंक म्हज्या भावाक सांग. जेजून ताका जाप दिली इश्टा तुमचे मध्ये न्यायनीत्व वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला. देखून तुमची त्या सांग घालतना कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवंक त्या सांग घाल नाका. जेजूनच म्हणा तुमची आस्त वांटे करून म्हाका कित्याक सदां तुमी पयलें सर्गींचे राज म्हणा ताच्या बदला तुमी संवसारी राजन घालतात. कितें म्हणालो जेजू इश्टा तुमचे मध्ये न्यायनीत्व वांटे करूंक न्यायनीती या तुमच्या जाग्याचे वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला. न्ही तुळा आयिल्लीं त्या सांग तशींच आयल्यांत घर विकून वचना जागो विकून वचना आनी कालें काम ना. पूण पयलें कितें सांगलां मॅथ्यू 6:33 कितें म्हणटा देखून सदां तुमी काम पयलें देवाचें राज सोदून जेजू सरशी येया आनी ताची खुशी सोदा आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. हांगा हांवें आतां तिनी हप्ते कोण विनोवन आसात तांच्यो खासगी कितें इरादे आसल्यार दवर म्हणल्यार एकल्यांनी दवरून तांकां कांय ना कांय विचारूंकच ना कित्याक सगळ्यांनी दिलां देवान. हेरां खातीर मागला शिवाय कोणेच तांची खासगी म्हळ्यार तांचे पर्सनल कितेंय कितें मुखार दवरलें ना. कितें दवरची गरज ना. कित्याक विचार तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. विचार तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. आपय ताका राखोन आसा तुका तो आपय ताका सोरी नाका बाबा सोरी नाका दुसऱ्यांच्या त्या वस्तूंची तुका. त्या ग्रेस्त पिशाची ओपार कितें म्हणटा मुखार ऐका. उपरांत तांकां ताणें सांगलें म्हळें पळया सर तरांचे आपस्वार्थ ग्रीड म्हणटा आमी आशा म्हणटा आमी सर तरांचे आशे येतावन अलग रावंक सत्राय घे आशे येतावन आशा मोरच्या मनशाक निमाणे घालें मटन खावची आशा बिर्याणी खावची आशा. देवी हैदराबादांत सिस्टरांक हांव रेती दिवन आसलो एक म्हातारी सिस्टर आमचीच मंगळूरची म्हणाली फादर जेरी म्हजी एकूच आशा मरच्या पयलें मरता म्हज्या तोंडान कोणें तरी एक माश्टली दवरल्या पुरो म्हणून तिका माश्टली खावची आशा खंय. तिणेंच म्हणलें आमी हांगा आसा आमकां घरा मंगळूर आसल्यार आमकां बऱ्यांतली बरी माश्टली खावंक मेळटली हांगा कांय ना देखून म्हज्या तोंडान कोणें माश्टली घाल्यार पुरो म्हणून. आफ्रिकांत आतां आसात मेल्ल्या मनशाक मेल्ल्या उपरांत घालतात ताच्या तोंडान सोरो ह्या दवरता सिगरेट पळयल्या तुमी व्हिडियो ह्या पेठेंत तो दवरतात खंय उठोवन पिवोवन दी म्हणून हांगाय दवरतात खंय आनी थोड्याच्या पेठेन सगळो कोंबो ताण दवरता जिवो उठल्या प्रमाण खावून दी म्हणून. सर ताच्या आपस्वार्थात न्हू अलग राव आपस्वार्थ आबा स्वार्थ न्ही भियेनाकात आबा आनी व्हडली मागीर स्वार्थच ना तांकां एकच आशा कितें म्हळ्यार सोमी हांव दाळेपटी हांव तुजे सशी पावता म्हणून. हेब्रेव म्हणल्या पत्रांत 13:5 सांगता. Hebrews chapter 13:5 Hebrews 13:5 दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक कितें आसा तातूंत दादोशी जाय कितली मांद्री तितले पांय सोडा म्हणटा देवाचे उतार नेंगी हय की न्ही मालगणीची गात नाय मांद्री आसल्यार तितलीच मांद्री मोठी आसल्यार पांय कितें करची मोठी मपटीचे मपटून न्हिदाची म्हणजे बरी मांद्री लांब आसल्यार ह्यो मपटून न्हिदता गुटली करून कितें म्हळ्यार भाव भयणी न्हू नाजाल्यार दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाची प्रेरण जायना जावं तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक तितल्यानच तुमी दादोशी जाया. देवानच म्हळा हांव तुमकां सांसोना हांव तुमकां सोन घालसो. जेजून मागूंक शिकयला न्ही तूं खंडीत कितें जाय तुका खावंक जेवंक न्हेसोवंक पांगूर खंडीत दिता म्हणून सांगता पळया ती सुकणी अंतराळा वयले ओंपिनांते लोवानांते रास करेनांते तांकां तरी देव पोसता आमकां पोसोना गी
संजीतांच्या की आत्म्या मोजात अधीर जायनाका काय भियेनाका आत्म्या मोजात अधीर जायनाका काय भियेना. पूण वो ग्रेस्त पिसो कितें करता मुखार ऐका एक ओपार बरी ओपार जेजू सांगता मनीस कितलोय ग्रेस्त मनीस जावी कितलोय ग्रेस्त जावी पूण ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. खंडीत तुझे आस्त बदीक तुजो दुडू तुझे बंगार देखून हांवें सांगलें न्ही गे 4 गाडयो येतले. पयलींच्या गाडीचें मोल 25 लाख, दुसरी गाडी 60 लाख, तिसरी गाडी 1 करोड, चवथी गाडी 100 करोडांची. ताजे मुखार आसले अँब्युलन्स तातूंत पडोन आसलो ह्या 4 गाडयांचो ओनर मालाक मोड्यान जावन. मनीस कितलोय ग्रेस्त जावं दे ताचे आस्त बदीक ताची आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. ताचें जीवन जायना. देखून मुखार एक बरी ओपार दिता तो. उपरांत जेजून तांकां ही ओपार ही ओपार सांगली. एक ग्रेस्त मनशाचे भयण एक पावटी उदंड पीक जालें. तवळ तो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो, हांव कितें करूं? म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना. शेकीन तो म्हणालो हांव एक करता म्हजे कोठारां मोड घालता, म्हजे ल्हान ल्हान कोठारां मोड घालता आनी व्हड करून बांदता, व्हड लॉजिस्टिकां बांदता, सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तातूंत भरून दवरता. उपरांत हांव म्हाका अशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा साबार वर्स सांगपा अशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. सावकासाय घे, खा पिये आनी गम्मत मार कशें म्हणटा पळय. पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा. एक उतार पुरो मतींत न्हिदोंगेच्या पयलें आमी मतींत दवर न्हू. हो म्हजे कडेन इतलो दुडू आसा, इतलें कितें भंडार आसा, आनी काल इतल्यो कालें ड्रेस आसात, इतल्यो कालें आनी कितें आसा म्हणून चिंतून न्हिदून वचनाकात. हत्त पिशा म्हणटा. आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा. पहिल्या न्हेसोंक आसाय, पहिल्या सूट बूट घालूंक आसाय, तुजे भंगार घालून सोबोंक आसाय. सबार पटी आमी चिंतिना भाव भयणी चिंतिना. देखून तांचे चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय. देखून तसं एक वडपोन आमकां नाका. पाटी येवन वास मुखार तसा वसरा दोळो कुडिसो दिवो न्ही तेंच 21 मुसार वास. हेत्त पिशा तुका म्हणून हांवें तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोण आसो जातालो. असली गत म्हणयेत आतां एक असली गत म्हणयेत आपणाकच दिरवी पुंजयतल्याक ह्या संवसारान दिरवी पुंजयतल्याक पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. देवा मुखार ग्रेस्त जाया. आमी सकड देवाची भुरगीं ग्रेस्त. हाजे पयलीं सांगलां न्ही गे आमी सर्गीचे नागरीक जाल्यार देव दुबळो गी ग्रेस्त. सर्गीची ग्रेस्त काय ह्या संवसाराच्या खंयच्याय ग्रेस्त काय सरी करियत गे सांगा. फिलिपिकारां बरोवन आवस्व 3:20 सांगता न्ही गे आमी सर्गीचे नागरीक म्हणटा देवाचे उताक. फिलिपिकारां सर्गीचे नागरीक आमी सर्गीचे नागरीक जाताना सर्गीची ग्रेस्त काय आमी आपणायता. तुम्ही आत्ता कितें वाचलें 21 लूक 12:21 कितें वाचलें. असली गत म्हणयेत आपणाकच दिरवी पुंजयतल्याची पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. देखून देवा सांगाता आमी ग्रेस्त जायची. देखून हांवें केदाळा सांगलां हांव जेजू समोर एकवटलां तर म्हणजे तितलो ग्रेस्त मनीस ह्या संवसारान कोणूच ना. कित्याक ती सर्गीची जानवाय त्या ग्रेस्त काय मुखार ह्या संस्थेची जानवाय खंयच्याकच उपकाराना. ती सर्गीचो दैवीक मोग तुवें जोडलाय तर आपणायला तर हो संवसारी मोग कांयच उपकाराना. ह्या ती दाय काकलो ती करपा ती सकत मात्र न्ही ती शांती तें समाधान तो मोग तो मैपास ती दाय काकलो तोच वाड तुवें जोडलाय तर ताका ह्या संवसारांत खंयच्याच तुज्या पदवेक डिग्रेक PhD कसरी करूंक जायना. देखून हें पुराय तुका हाजेतून तुका पयस करता कोण. आतां शुभ वर्तमान ये आनी वाच मुखार. कुडिसो उजवाड दोळो कुडिसो दिवो. तुजो दोळो देवाच्या उतरांचेर आसा जाल्यार ही सकड कितें म्हणटात दिरवी तुजी जातात. सारकें का. तुजो दोळो देवाच्या उतरांचेर आसा जाल्यार पवित्र पुस्तकाचेर आसा जाल्यार आनी तूं आसली सगळी दिरवी
तुजी जातात. आणि जर तुजो दोळो हांगातावन खाण संवसाराचेर आसा जाल्यार संवसारांतले पळय नासांवची दिरवी तुजी जातात. जोच्या पहिल्या पत्रांत वचो 2:15-17 तुमी आयकलां. ह्या संवसाराची दावलात वडपण आनी कितें पळय पोकळ म्हणटा देवाच्या उतर एका 1 John chapter 2 verse 15-17. जोचे पहिल्या पत्रांत वचो 2:15-17. या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नाकात आशे नाकात. जो कोण संसाराचो मोग कोण ह्या संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. ताचे ते बापाचो मोग ना. संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो. पळय न्ही दोळो तुका कितें दाखयता. रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो वडण्यो पळयल्लें जायचे. पळयल्लें जायचे. वेता हें पळयलें तें पळयलें हांगा गेल्या थंय गेल्या हो गेल्ल्या कडेन पळयल्लें जायचें. एक म्हळ्यार दोळ्यांनी दाखोवन दिवचें. आतां थंय वचून पळय नाल्यार हांगा ऑनलायनीर हाडूंक खातीर कालें वॉट्सॅपाचेर पळय कालें म्हणटात ऑनलायनचेर हाडीत जाल्यार खंय पळयचें. अमेझॉन पळय अमेझॉनांत. आनी खंय फ्लिपकार्टांत पळय आनी खंय पळय. आज भाव भयणी पळय न्ही कितलें सत आसा जाल्यार आमी कितें जाल्यां तांचे गुलाम जाल्या. आमच्याच दोळ्याचे आमी गुलाम जाल्या. आमच्याच दोळ्यांचेर आमकां नियंत्रण ना, स्वदमन ना, सेल्फ कंट्रोल ना. देखूनच खंयची एक वस्त हाडूंक गेल्यार आमी 10 वस्तू हाडून येता. थोड्यांक दुखता सांगतना. हाडूंक गेल्यात एक ड्रेस फाटी येताना हाडटात 4-5. हाडूंक गेल्यात एक जोड चप्पल्स फाटी येताना येता 4-5. दोळो रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ दावलात हे सगळें बापातावन न्ही बगार संसारातावन आयिल्लें. संसारातावन येता पळय दोळे तुका संसार दाखयता. देखून हांवें जायते फावट सांगलां न्ही कुड्ड्या दादल्याक आनी मोन्या बायलेक काजार जाल्यार तांचे कुटुंबा जिवीत शाश्वीत संतोश भरीत आनी उल्हास भरीत आनी एकवटीत म्हणून सांगू नये. कित्याक कुड्डो दादलो आपल्या दोळ्यांनी स्त्रियांक पळयना. मनी बायल आपल्या जिबेन येरावशांत चाडयो. बरें समजता तुमकां. देवाच्या उतर कितलें सत पळया. दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ दावलात हे सगळें बापातावन न्ही बगार संसारातावन आयिल्लें. हे सगळें संवसाराक संबंध जाल्लें. संसार आनी ताच्यो वंदवणी अंतरता. देखून जें कितें तुका ह्या दोळ्यांनी पळयलां तुवें देखून उडोली सांगलें न्ही गे भावान कोरींत घरां पयल्या 2 पत्रांत वचो 5:7 आमच्या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही आमी आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन जियेता म्हणून आयका. 2 Corinthians chapter 5:7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही आमी आमच्या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. भावार्थाचो उजवाड आत्मीक दिश्ट आमी जोडी जाय. आत्मीक दिश्ट तुका सर्ग दाखयता. सर्गार असली ग्रेस काय दाखयता. सर्गींची दिरवी दाखयता. कुडीचो दोळो तुका संसार दाखयता. येव कित्याक पदकान पडली. कुड्डी जाल्ली तर ती पदकान पडटी आयल्ली सांगा कित्याक ती पदकान पडली. कितें पळयलें ताणें. सर्पाक पळयलें सर्पान दाखयल्लें पळयलें. सर्पाक पळोवन ती पाता करिना. सर्पान कितें तिका दाखयल्लें. देखून देवसाराक पळोवन तूं पाता करिना. देवसार तुका कितें दाखयता तें पळोवन तूं पाता करताय. देवसारान जेजू कितें दाखोवंक नाय. कुडीक संबंध जाल्लें दाखयलें. जिवाक दाजू शिकरचें दाखयलें. ताजो आत्मोय दाजू शिकरचें संवसारान दाखयलें वय मू. खंयच्या की तो गुलाम जालो गी. खंयच्यान ती तो पदकांत पडलो. देखून दोळो कुडीचो दिवो तुजे दोळे सारके आसात जाल्यार सगळे तुजे कुडीन उजवाड आसतलो. दोळ्यां वरवीं सगळें भितर येता. हांवें तुमकां हाजे पयलीं ती काणी सांगिल्ली न्ही. दोळ्यांनी पळयलो आंब्या रूख बरे बरे पिकल्ले आंबे. दोळ्यांनी पळयले म्हणटाना हांगा पांय कितें रावानात पांयांनी कितें केलें
रुखास अशें आपोवन व्हेलें कितें पांय आंबे काडटाय दोळे काडटाय दोळो तरी आंबे काडटाय आपशेंत दोळ्यांनी पळयलें म्हणटना पांय आपोवन व्हरतना हातांनी कितें केलें काडलें हातान काण दवरल्यार हातान तें दवरल्यार खावंक जाताय कितें केलें तोंडान बरें केन साकलें रूस कोणाक जिबेक रूस कोणाक गोड गोड आंबे भरलें खंय पोट वय पळयलो मालीन चोरताना आंबे काडटाना आनी खाताना आनी बरें करून पार चिवताना पळयलें हाडली आनी मार घाली पाटीक मार वय मार पडले कोणाक रडलो कोण गवणी तुजो दोळो पळ्यांनी गे बाव भयणीन कसो एक दोळो तुका आनी म्हाका आमकां व्हरता देखून तो दोळो तो तुज्या कुडीचो दिवो म्हणटा आनी दोळेच सारके नान जाल्यार पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळे तुजे कुडीन काळोख पडटा आतां दोळे पाड जाता म्हळ्यार आय स्पेशलिस्टाक तशें वचनाकात तुजी दिश्ट कोटी जाल्या तर सगळे तुजे कुडीन सगळ्या तुज्या कुडींत काळोख पडटलो चिंतना काळोखाची उतरां काळोखाची बोगनां काळोखाची कामां काळोखाची सगळी जिणींत काळोखाची जातली तुजे भितर आसलेलो उजवाडस काळोख जायत जाल्यार काळोखसो कितलो भिरांकूळ जायनाये सगळ्या कुडींत मोणांत सगळो काळोखाची जिणी म्हळ्यार कळ्ळें तुमकां उडोली भावान सांगलें न्ही रोमन्स 13 काळोखाच्या कामांक पाठ करा आनी उजवाडाची झुजांक वाच्या नेसा म्हणून वय रोमन्स 13 कितें म्हणटा आमचे साल आनी समकण दिसा उजवाडा जियेतल्या जाणांक सहज जावन आसूं पोटार दपोन पळय न्ही काळोखाची कामां म्हळ्यार येन्स पोटार दपोन वा बेबदेपण कामाचार वा बास्कळपण जगडी वा मोसोर आमकां नाका हें पळय काळोखाक संबंद जाल्लें हें दोळे तुजें तें मोसोर उपजासो करता कोण न्ही तो आनी एकलो तुज्या मुखार तुजो दोळो ताका पळयल्या जायना ताणें न्हेसलें हें पळयल्या जायना केल्लें पळयल्या जायना ताणें म्हणलें पळयल्या जायना ताका कोणी पुगारलेलें पळयलें जायना दोळो देखून आज दोळो जावन आसा सर आमच्या पातकाक कारण देखून निमाणी कितें वाचलें तुवें 23 पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार दोळ्यात पाड जाती जाल्यार सगळे तुजे कुडीन काळोख पडटलो तुज्या कुडीन काळोख पडटलो तुजे भितर आसलेलो उजवाडस काळोख जायत जाल्यार तुजे भितर आसलो उजवाडत तो काळोख जायत जाल्यार काळोखसो कितलो भिरांकूळ जायना तो काळोख कोण उजवाड देव काळोख कोण सैतान तो काळोखा रुपार तुजे आसात जाल्यार देखून सैतान म्हणटा ताका काळो कापुरी म्हण दाखयतात वय देव म्हणटा पर्स जाळयत वय दवो म्हण वय सगळ्या तकलेच्या माथ्यात आनी पांया तळा पर्यंत वय न्ही आमच्या दानियेलाच्या दर्शनांत ताका दिसूं येता बापाचें सारकें दिसूं येता ताका दानियल चॅप्टर 7 आनी वर्स 9 कितें म्हणटा आयका कसो न्हेसल्लो दानियल चॅप्टर 7 वर्स 9 हांव पळयत आसतना शिवसना एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो ताजे वस्त्र हिमापरीत धवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारखे नितळ पळया न्ही उजवाड म्हणटा तुजें हें सगळें जिवीत नितळ तो काळोख म्हणलो सैतान तुजें तें आसतना सगळें वायट उतारी वायट दिश्टी वायट उलोवचें ओडोल आयकलें हें आयकलें न्ही बेबदेपण कामाचार बास्कळपण पुराय आयकोन कित्याक तुजे भितर कोण आसा तें तुका भायर दाखयता तितलेंच कोणेय तुजी झडटी करची तुका पातकी म्हणटा रावची नाका तुजे भितर कितें आसा तें तुज्या भायर येता मातेवस वंजेला वस 10 आनी 20 सांगता न्ही जें कितें तुजे भितर तावन येता तुजें उलोवणें तुजें कितें राग तुजो द्वेश तुजो क्रोध आनी कितें तुज्या भितर तावन तें येता पळय तेंच तूं कोण म्हूण सांगता तितलेंच कोणेय तुका मागीर हें करूंचें नाका वसलो तसलो म्हूण थारावची गरजच नायका पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें काळजांतान उपजाता ताच्या काळजांतान तें उपजाता आनी मनशाक तें मेळयता खोटीं चिंतना तुजीं चिंतना तुका मेळयतात खून प्रद्वार व्यभिचार चोरी फोडसाक्स सवय शिराप ही सर मनशाच्या काळजांतान भायर सरता हें सकड तुका सर्गीची देणी आपणावक सर्गीची ग्रेस काय आपणाक सोडिना भाव भयणी
देखून आज सांव पावलो न्ही सकट तो संवसारी मनीस जावन आसतना ताजे पयल्या आनी 26वी वळ वास मॅथ्यू 6:24 कोणाकच देखूनच सारकें आतां देवाचें वता आयकल्या उपरांत तुका या म्हाका खंयच्याय मनशाक दोग दनयांची साखरी म्हाका देवी जाय देव सारी जाय म्हणून दोनीर पांय दवरूंक जायना दोगां दनयांची सेवा करूंक कोणाकच जायना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लभ जातलो आनी दुसऱ्याची बेपारवा करतलो तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जाय देवी जाय दुडू जाय म्हळ्यार जायना आनी दुडवाची आशा केल्या देवाची गरी सेवा करूंक जायना बाबा विश्वासपणी देवाची सेवा करूंक जायना तूं दुडवा फाटल्यान गेल्यार तुजें हर एक काम तुजें मिसांव तुजी खंयचे म्हणटात तुजी सेवा दुडवाची जाल्या तर खंडीत जावन तुका उदार मनान देवाची सेवा करूंक खंडीत जायना आमच्या मतींत आसा इतलें काम केल्यार म्हाका कितलें मेळटात देखून तें तुज्या म्हणजे आमच्या मतीन येवचेंच न्ही आमी देवाची सेवा करता जाल्यार संपूर्ण तरान ह्या संवसाराचे ग्रेस कांय आमी आशेवचे न्ही देखून आमी वाचता न्ही जाकोबाच्या पत्रांत 5:1-6 जाकोबाच्या पत्रा 5:1-6 कितें म्हणटा आयका आनी आतां तुमकां ग्रेस्तांक एक उतर सांगता तुमचे वयर येवची आसा त्या अनवरां खातीर तुमी रड जाय आनी विलाप करी जाय देखून ग्रेस्त मनशांचेर येवचे अनवर ह्या खातीर तुमी रड जाय आनी रुदान करी जाय म्हणटा देवाचें उतार तुमचो दुडू कुसोवन गेला तुमची नाजूक मुस्तायकी सानसीन कांतयली दुडवा वरवीं केल्ली नाजूक मुस्तायकी या आतां बॉम्ब पडटाना आनी पुराय आवर येताना मात्र न्ही ते विमान उलपाताना खंय आसा आमची नाजूक मुस्तायकी जावं दी आतां ती घालना आमी मेल्ल्या उपरांत ती खंय आसा ती नाजूक मुस्तायकी तुज्या सांगता येता गे कोणाक थंय ती उलपोवन वता तुजी नाजूक मुस्तायकी सनसानी कांतयल्या तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक माती केल्या पळया व्हडलो सांगलें न्ही संवसारांत दिरवी पुंजयल्यार कितें जाता कला म्हणटा सोर काडून घालतात नागयतात म्हणून देखून तुमच्या भांगाराक माती केल्या ती माती तुमचे विरुद्ध रुजवात जावंक पावतली आमच्या दोळ्या मुखार आमची आतां आमी पिड्यान वळवळ नासतना आमच्या दोळ्या मुखार तें आसतालें आमकां पळोवंक भांगार आसतलें दुडू आसतलें सगळें आसता आसतलें सगळें तुजे डॉक्युमेंट्स पुराय आसतले आसतीचे पूण ते कांय तुका करूंक शकचे नात तूं वळवळूंत आसतलें आनी उज्या बरी तुमचे मांस ग्राशितली उज्या बरी इतलें आसून कितें फायदो त्या जयललिता कडेन कांय कितले हजारांनी हजार कितें बऱ्यो बऱ्यो साडयो आहल्यो कांजीवरम साडयो आनी खंय 2000 कितें जोडी हें आसल्यो काले वानो आसल्यो खंय आयकल्या तुमी त्या विशयांत व्हरून गेल्या गे न्हेसोन गेल्या गे पळया न्ही गे पुंजून कितें फायदो मुखार आयका अंत लागीं पावलेले ह्या काळात तुमी दिरवीं पुंजयल्यान कितें खंयच्या काळार अंत लागीं पावलेले ह्या काळार आतां संवसाराचो अंत म्हणची ते नाकात तुजो म्हजो आमचो अंत लागीं पावला त्या काळार तुमी दिरवीं पुंजयतात पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या वावराड्यांची मजुरी आनी इतलें आसूनी तांकां शेतां लुवलेल्या वावराड्यांक तांची मजुरी दिवंक तुमी दिन आसतना अन्यायान तुमी दवरल्या कितलोसो दुबळो धाकटो लोक आमी एक व्हिडिओ पळयलो आमचे गांवचे जावं दी आमकां इंडिया तावन गे श्रीलंका तावन गे बांगलादेश तावन गे या पाकिस्ताना तावन गे आनी साबार दुसऱ्या या दुबळ्या देशां तावन कितलोसो लोक त्या गल्फ देशांक वेता आनी थंयसर रस्त्याचें काम बिल्डिंगाचें काम करता आनी ते पुराय तेंचे व्हडले आत ग्रेस्त मनीस व्हडल्या रावळ्यारांनी येतात व्हडल्या हातूं खावन जेवण कितले पाड करून उडयतात पूण हे काम करतले पुराय मार्गार न्हिदोन आसात झोपड्यांनी न्हिदोन आसात सारकें तांकां न्हिदोंक ना सारकें तांकां खावंक ना सारकें तांकां जेवंक ना सारकें तांकां जियोंक ना आनी देवाचें कितें म्हणटा तुमी शेतां लुवल्ल्या वावराड्यांची मजुरी दिन आसतना अन्यायान तुमी दवरल्या अन्यायान ती तुमी दोन घेतल्या ती तुमचे विरोध बोब घालता खंयचोय अन्याय खंयच्याय रितीन तुवें आमी कोणाकी केल्लो अन्याय आमचे विरोध बोब मारता आनी तांच्या हाल हवालाचे शब्द त्या दुबळ्या धाकट्यांचे कश्ट तांचे रडणे रुदान विलाप फौजींच्या दनियाच्या कानान पडले फौजी धनी म्हणजे देवाच्या खानान ते पडला
संवसारी तुम्ही गम्मतान आणि कुशालायन जियेतल्यात. देखून आमचे दोगी भाव थंय हांगा आसात, भाऊ राणी आनी भाऊ जॉन्सन. हें उतार कितलें सत म्हणलें तांणी हांगा साक्षी दिल्या, नाजाल्यार तांकां मेळोवन तुमी उलोवन पळया. संवसारान तुमी गम्मत मारतात, दीस रात न्ही, मोद्यान रात 2-3 वरां म्हणसर हांकां पुरा कामां करून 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 इल्लोसो सांबाळ दिवन तुमी मासा मारतात. आणि कुशालायन जियेतल्या आणि तुमची काळजां मासा खातीरच्या पुष्टी पाड्या बरी सरबेन खावन पियोन हर एक दीस पाट्यो करून करून तुमची काळजां मासाक खंयचे खातरच्या पुष्टी पाड्या बरी सरबेन वाडोवन संहाराच्या दिसाक आयती केल्या. देखून हांवें जायते फावटी सांगलें न्ही, भाऊ लिगोरी जायते फावटी हांगा कुवेट हांगा रेत्रेक आयल्या वेळार कितले फावटी हांवें सांगलें ताच्या मतीन वय फादर तुमी सांगचे सारकें फादर, तांकां माझा आमकां साजा फादर. ते आमकां आमच्या कडल्यान काम करयतात दीस आनी रात, आमकां खावंक दिनात, जेवंक दिनात, सारकें न्हिदोवंक विशव घेवंक दिनात. देखून ते दोगी भाव काम सोडून आयल्यात. थंय बुट्टी काल काम करच्या बदलाक तशें काल बुट्टी चाकरी म्हणटात पळय करच्या बदलाक आवय सांगता आमच्या भाव भयणां सांगता हांगास इल्लें काम कर म्हणी, हांगाच तरी आमी रावया म्हणून. सांवाराच्या दिसाक तयार केल्यान तुमकांच तुमी सरबेन वाडलेल्या त्या पुष्टी पाटक्या बरी निरपराध्यांक गुन्यांवकार करून तुमी तांकां जिवेशी मारल्यान. पण ते सगळ्यांचे लेख दिवंक आसा. जर तर भाव भयणी कोणी निरपराध्यांक आमी कश्ट दिता हाजे सगळे लेख दिवंक आसा. आनी अनितीन आमी कोणाक दिवचें आसा तें दिनासतना आतां जावं पुरो आमी सांबाळणी दिवचो स्थान मान मर्याद गौरव सगळे लेख दिवंक आसता तुका आनी म्हाका आमकां. बदलाक ही सर्गीची दिरवी आमी पुंजयल्यान जाल्यार ते आमकां खंयचेच आमच्या भक्तीक जिणेक भगवंतपणाच्या जिणेक आड येना आमकां. कितें आमकां हो संवसार कितें जावं आसा कोयर म्हणटा न्ही फिलिपकारां बरोवन आवस्व 3 आनी ओळ 17 गे ऐका तें. पूण आदी म्हाका फायद्याचे म्हूण चिंतले आता क्रिस्ता पासत हांवें लुकसाण म्हणून लेखलां. कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याच्या वळखीच्या. आता ऐका ह्या संवसाराची खंयचीच ग्रेसकाय वडवीकाय पदवी अधिकार राजवडकी सान मान हांगात ऐका खंयच्याक जेजू क्रिस्ताच्या म्हज्या सोम्याच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्या. म्हज्या जेजू थंय म्हाका आसल्या त्या फायद्याक हांवें सरी केल्यार सकडी एक लुकसाण म्हणावलें. एक लुकसाण म्हण येता हांवें ताचे पासत सर वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हणून हांवें लेखला. पयलें वत्तू सावल म्हणलो कितें जावन आसलो संवसाराचो गुलाम जावन आसलो. पदवी अधिकार राजवटके जोड नासलो. खुद्द हंकारान घोड्यार बसून सावार करतालो वय मू. पूण आतां सर्गीची देणी जोडच्या खातीर कितलो ताणें त्याग केला आयच्या पहिल्या वाचपांत आमी आयकुया. कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 11 आनी 18 ta 30 पर्यंत. 2 Corinthians chapter 11 verses 18 to 30. सबारजन लौकिक संगती विशयांत आपली बडाई उलयतात. आता संसारी मनीस मात संसारी लौकिक विशयांत कितें बडाई उलयतात. हांवें तशें कित्याक उलयनाय. देखून आमी देवाच्या सेवेंत आसल्यानी ही बाडाय उलयची आमी सोम्यात आमकां तुका म्हाका आमकां लाभलेल्या सर्गीच्या देण्या पासत आमी बाडाय उलयची. जेजू थंय तुका कितें मेळ्ळ्या ती पथकांची बक्षांनी मेळूं नाय, दया मेळूं नाय, काकळूत मेळूं नाय. हें आमी उलयचें. म्हज्या जेजू वरवीं आज हांव नव्यान जिवीत जिवन आसा. काकळूत जोडून आसा, पथकांच्या बक्षांनी जोडून आसा, शांती मावून भोगून आसा, कृपा हांव जोडून आसा. आनी तुमी बुदवंत देखून बुध नातलेले थंय तुमी कितले सोंसणी. पळया न्ही बुदवंत मनीस म्हणटात ते बुध नातलेले तांकां सोंसणी काय आसा गे दाळ आसा गे. ताणें उलोवचें म्हणचे न्ही तुळ्यान म्हणटा दान आंबे म्हणून म्हळ्यार हांव व्हडलो बुदवंत तुवें गुलाम म्हणल्या बरी. पळय हातूंत आसा तूं बुदवंत म्हणटाना तूं हेरांक हेल्प करतले कितली सोंसणी काय तुजे थंय आसा. आनी कोण एकलो तुमकां गुलाम करीत जाल्यार आनी एकलो तुमकां सोलीत जाल्यार आनी एकलो तुमकां नगयत जाल्यार एकलो तुमकां गर्वान लेखता जाल्यार वा तिसरो एकलो तुमच्या पोल्यार थापड मारीत जाल्यार तुमी असल्या सकडांतय
कितले सोसणी आता असल्या परिस्थितींत जर तर आमी सोंसणीक न्ही तर आमी तांचे बरी झगडटा या राग करता या फाटीं पोसडे उलयता या बासकाळ उलयता या गाळी हाडटा या शिराप घालता तर सर्गींचें देणें आमचें तें आसा गी सर्गींचें एक देणें कितें एक ग्रेस काय कितें सोंसणीक काय हय मग आं आनी तूं परत तुमी सोंसणीक गी म्हूण तो विचारता आं हे परी सोलोंक आमकां त्राण ना म्हूण वळखले वरवीं म्हाका लज जाल्यार परवा ना पूण कोणी मनीस आपली बडाई सांगूंक फुडें सरता जाल्यार पिशा बरी हांव हें म्हणटा आतां पळया संवसारी मनीस कसली बाड्या उलयता देखून तो म्हणटा न्ही आपूण हेब्रेव म्हणटात आपूण इस्रायलकार म्हण तुमी उलयतात न्ही फारिजेव ती बाड्या म्हाकाय उलयत म्हणटा तो तोय कित्याक तोय हेब्रेवकार तोय इस्रायलकार तोय आयका तसली बाड्या हांवें उलयत पूण तसली बाड्या ताका उलोवंक नाका मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें आयका हांवूय बडाई सांगूंक फुडें सरता ते हेब्रेवकार हांवूय हेब्रेवकार ते इस्रायलकार हांवूय इस्रायलकार ते अब्रामाचे संततीचे हांवूय अब्रामाचे संततीचो ते सोडवीक आनी उलयत तुवें शिकला तें पर हांवूय शिकलां पूण त्या शिकपाक तुमच्या शिकपाक आनी हांवें शिकल्या ते शिकपाक कांयच मोल ना म्हणलें तें मागीर तांकां कळटलें देखून आतां संवसारी मनीस शिकले मनीस आसात न्ही ते शिकप हांवें शिकलां देखून हांवें तांचे सांगता म्हणे तितलें हांवें शिकलां म्हणून वय मग पूण तांणी शिकल्या शिकपाक आनी तांचे बरी हांवें शिकल्या शिकपाक कांय मोल आसा म्हज्या खंयच्या जन्माक मोल आसा आतां सर्गींच्या जन्माक तो कोयर संवसारी जन्माय कोयर हाज्या पयलीं सांगलां तिमोथी बरयल्या पयल्या पत्रां वर्स 6 आनी 20 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 20 कितें म्हणटा तो तिमोथी तुजे तबेन दिलां ते सत्रायन सांबाळ जन्मय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी फटकिऱ्या म्हणल्यार पोकोळ आनी फटकिऱ्या उलोवण्याक आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान धंप पळय संवसारी जन्मय फटकिरी खंय पोकोळ खंय कोणी त्या विशयान उलयतना कांय ना म्हाका डिस्टिंक्शन मेळना म्हाका शेण मेळना म्हणचें हांवें शेणाची बाटी उखलून तो आमी येताल्यांक आयज काल आतां येवन आनी इल्लें वालच्या बिजी घाल्यार इल्लें वालीच्या दांकाच्या म्हळ्यार दांकाच्या म्हळ्यार वाली घाल्यार इल्लीं पानां फुलतलीं ती इकून माय आमची हें इकून इल्लें आमकां दिसपडतो ग्रास हाडटली डिस्टिंक्शनान आमकां न्ही काली शेणाची बाटी माथ्यार दवरून तूं न्ही उडयली भावान म्हळें न्ही पुरो आतां कितें जालां हय पूण हें मात्र आनी 35% उरलां ना जाल्यार सकळ कोण चरके भुरगे येयल्ले मतीभ्रश्ट जाता आसले देखून ते आतां उदकान घालता 35 म्हणून आमकां 35 मेळना म्हणून ते हें घालतना चेडवां भुरगीं म्हाका 99 मात्र मेळ्ळ्यात म्हणून दोरी सोदतात 99 मार्क्स मेळ्ळी चेडवां एक मार्क उणो जालो म्हण पोरायलां ताका 625 624 मेळ्ळे देखून ताणें परतून अपील करून परतून परीक्षा दिवन 625 जोडल्यात आनी आमच्या स्टेटांत फर्स्ट रँक ताणें घेवन बसलां तें एकलें चेड्यांक 35 मेळ्ळ्या वेळार जिंग जिका जिंग जिका जिंग जिका म्हणून नाचतात देखून पळया न्ही स्त्रियांक लज घालची एक कितें म्हणटा संगत म्हणी येता संवसारी जन्म्याक चड तुमी कितें करनाकात गमन दिनाकात म्हणटा देवाचे वता आतां फाटी येवन वास देखून ते क्रिस्ताचे सेवक मतीभ्रश्ट जाल्ल्या मनशा बरें हांव उलयतासो दिसता हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्ताचो सेवक न्ही आतां पळया पयलींचो संवसाराचो जालो जाल्यार क्रिस्ताचो सेवक जातोय तो अशी सेवा करतोय तो दुसऱ्या आपोस्तलां प्रास चड सेवा केल्या कोणें संवसारी मनीस जावन केल्या की संवसार सांडून ताणें केल्या आतां तुमच्या गांवांत हाका वाडटा एलिया म्हणलो प्रवादी आसलो वय मू आनी तो एलिशा ताजे सांगत आसता वय मू एलियान ताका आपयल्ल्या वेळार एलिशा कितें करता आमी रायांच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वर 19 आनी वळी 19 तो 21 ऐका 1 किंग चॅप्टर 19 वर्स 19 to 21 कितें करता ऐका 1 King chapter 19 verse 19 to 21 एलिया भायर सरलो आनी ताका शाफटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो शाफटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो हो 12 बैलांची जोतां घेवन पळया एलिशा कडेन कितें आसात 12 बैलांची जोतां आसात घेवन कोसतालो तो आनी 12वें जोत ताणेंच धरलें आनी 12वें जोत ताणेंच धरिल्लें एलिशा ताचेशी गेलो आनी ताणें आपलो शेलो ताचेर घालो ताजो शेलो ताचेर घालो एलिशान बैलांक थंयच सोडलें आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो ताणें म्हळें दया करून पयलें म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोडू शेलो घालो म्हणल्यार अर्थ कितें एलियान आपलो शेलो एलिशार घालो म्हणल्यार अर्थ कितें
म्हजे उपरांत तूं मुखारसून व्हर म्हणून वय मग पूण वो एलिशा कितें म्हणटा पयलें म्हाका वचून म्हज्या आवयक बापायक उमो दिवंक सोडू आनी उपरांत हांव तुजे फाटल्यान येतलो एलियान जाप दिली वोस पूण पाटी ये कित्याक हांवें तुका कितें केलें म्हणून तुका कितें केलां म्हणून उडास दवर एलिशा ताचे सरशिलो गेलो आतां येसू उतार जेजू सांगता तुका आनी म्हाका आमकां हांगा हर एकल्याक हांवें तुका कितें केलां म्हणल्यार उडास दवर देखून एलिशा ताचे सरशिलो गेलो आनी आपल्या जोताचे बैल घेवन ताणें ते जीवशी मारले बैलांक ताणें जीवशी मारले जू जळवाक उपयोग करून आनी ताचें जू आसलें तें जळवाक उपाय केलें ताणें तांचे मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें सगळ्या लोकांक वांटलें उपरांत तो उठलो एलिया फाटल्यान गेलो त्याग पळय आनी ताची सेवा करूंक लागलो त्याग म्हळ्यार सर्गीची देणी आपणाय जाय जाल्यार असलो त्याग जायचे जर तर ताची जोतां आसलीं 12 जोतां आसलीं तो तिंच काडून घेवन बसता आसलो कितें जसो मोग करूंक ताचो पाटलाव करूंक ताची सेवा करूंक अडकळ आसली तितली अडकळ ताणें काडली ती जोतां ताणें कितें केलें भाडे मारले आनी ती दुबळ्यांक ह्या लोकांक वांटले आनी उपरांत ताणें कितें केलें एलिया फाटल्यान गेलो आतां तशें केल्ल्या वरवीं रायांच्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 2:12 दोन वांट्यांनी तो कितें करता ताका एलियाचेर आसल्या आत्म्या प्रास 2 वांट्यांनी सडीत आत्म ताजेर देंवन येता एक रायाचें दुसरें पत्र दुसरें पुस्तक आवस्वर 2:12 एलिशान हें देखलें आनी ताणें व्हडल्यान बोब मारली म्हज्या बापा इस्रायलाच्या रथानो आनी रथ सवारानो ताच्या पयले 9 वास ते पलतडी पावतस एलियान एलिशाक म्हळें म्हाका तुजे सरशिलो काडून पयस वरचे आदीं हांवें तुका कितें करूंक जाय तें सांग एलिशान जाप दिली तशें म्हणटा एलिशा कितें म्हणटा तुज्या आत्म्यासो धोडो वंटो म्हाका मेळूं तुजो त्याग कितलो तितलोच पळोवन जेजू तुका ताजो आत्म्यासो आदार आशिर्वाद दिता देखून हांवें सांगलें परच्यान तुवें सांगलें तुजो त्याग कितलो आसा सोम्यात हांव तुका पेरगो जाय पूण तुजो त्याग कितलो तुजो वेळ कितलो दिलाय तुवें हांगा पळय आनी वो सावल आसलो पावल जातना सगळें संवसारी ताजे पदवी अधिकार स्थान मान सगळें तो सांडटा आनी आपणाक संपूर्ण तरान सोम्याच्या सेवेक तो भेटयता देखून तो कितें म्हणटा तुमी क्रिस्ताचे पूण हांव तें मुखार वास तुमी क्रिस्ताचे सेवाक ते क्रिस्ताचे सेवक मतीभ्रश्ट जाल्ल्या मनशा बरी हांव उलयता तसो दिसता हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्तसो सेवक वळ्यांनी कसो जालो कितलो त्याग आसा ताजो बेश्टेच क्रिस्तसो सेवक तो जावना तुमचे प्रास अदीक हांव क्रिस्तसो सेवक तांचे प्रास जायते चड हांव वावुरलां तांचे प्रास चड पोटी बंदेन पडलां देखून साबार पटी तुमी चिंतू पुरो हांगासरल्या तोड्यांचेर आशिर्वाद देंवोन येता जानवां तांची वाडटान चडटा कित्याक तांचो वावर चड आसा तांचो त्याग चड आसा सोम्याक दिल्लो वेळ चड आसा आज हें चड तुज्या म्हज्या आमच्या गमनाक आमी हाडीचे भाव भयणीनो आतां एक मनीस ग्रेस्त जाय जाल्यार घरा मांद्री घालून न्हिदल्यार तो ग्रेस्त जाता दिसांनी रात वावुरता गिना खाली कुलीचें काम केल्यार तो ग्रेस्त जाता आतां परच्या हातूंत त्या अवघडांत एका कुलीच्या काम करच्या बापायन आपल्या एकल्याच दुवेक इंग्लंडाक धाडन थंय ताका बरें करून शिकोवन बऱ्या कामार ताणें आसाचें आनी उपरांत ताणें आमकां सांबाळीचें म्हणून कुलीचें काम करून ताच्या दुवेक ताणें शिकयल्लें आनी तें फाटीं वेतलें ताजें हांगा येताना अवघड घडलें आतां एक ग्रेस्त मनीस जायत जाल्यार कितलो वावर आसा सांगा संवसारी रितीन ग्रेस्त जायत जाल्यार तुज्या बिझनसान तुवें ग्रेस्त जायत जाल्यार तुज्या जानव्यान तुवें ग्रेस्त जायत जाल्यार तुज्या तालंतांत म्हणटा आमी आतां तालंत खंयचें जावं दी एक डान्सर जावं दी सिंगर जावं दी एक नटन जावं दी खंयचें जावं दी तातूंत वावर आसा की ना जितलो चड वावर तितलो चड फळ तरी सोम्याच्या सेवेंत कितलो वावर तूं करताय आतां हांगा फाटल्या हप्त्यान तुमी पळयलें ब्रेस्तार तावन आनी एक सोनम 10 दिसांक वावर आसलो हर एक दीस वय की न्ही हर एक दीस न्ही सकाळीं 7 हांव सांजेर 8 पर्यंत तितलो वावर आसतना फळ ना गी ताजो सांगा आतां आमचे विनोवणेच्या मागणी सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार 3 वरां आनी ते रितीर वेळार 4 वरां त्या वावराचो फळ ना गे देखून हांगा सांपावल तेंच सांगता तुमच्या वनी चड हांव वावरलां
तांचे प्रास चड पावटी बंदेन पडला चड क्रिस्ता खातीर हांव कश्टाला लेख नसलेले मार हांवें केल्या कितले मार तुमी कावनात हांवें केल्यात म्हणटा तो कितलेशे पावटी मरून वाचला कितले पटी मरून वाचला सोम्या खातीर जुदेवालांचे 39 मार 5 पावटी हांवें केल्या तरी पळय निसर्गाक ताका दिरवें तयार आसा की ना इतलो त्याग केल्या ताका इतले सोसून व्हेल्ल्या ताका इतले कश्ट जाल्ल्या ताका ह्या संवसारांत मान अभिमान हे सन्मान कांय लेखी नासतना खंयचेच आशा नासतना जी येयल्या ताका सरकार नांगी सरकार तुका व्हरतें दिरवें आसतलें लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 18 आनी 22 एक ग्रेस्त तरणाटो येता जेजू सर्गीचे रास असणाचे जिवीत हांवें जोडीत तर कितें करीत म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो ताका ऐका इतलें आयकून लूक 18:22 जेजून ताका म्हळें तुवें करी जाय जाल्लें जाल्लें एक मात्र उणें आसा तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्या वांटून दी सरकार तुका दिरवें आसतलें तुजो त्याग कितलो तितलें तुका दिरवें राखोन आसा देखून आज भाव भयणीनो काल आमी देवाचें उतर आयकल्या पावना ती सगळींची देणी तुवें आनी हांवें आमी आपणाय जाय ती पुंजय जाय जाल्यार तितलोसो त्याग सांपावला बरी तितलोसो त्याग एलिशा बरी तितलोसो त्याग केलो जेजूच्या शिसांनी पेद्रुणांनी आंद्रीन कितें केलें आयका मातेवास वांजेला वसवर 4 आनी 20 कितें म्हणटा तांणी कितें केलें आपल्या दोनी आनी जाळां सांडलीं आनी तक्षणच आपले जाळां सोडून ते ताच्या ओ त्याग तक्षणच तांणी जाळां सांडलीं दोनी सांडल्यो आपल्या बापायक सांडलें आनी ताच्या फाटल्यान गेले मागीर 22वी ओळ तक्षणच मासवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान जुआवन आनी जाकोबानी कितें केलें मासवो सांडलो जाळां सांडलीं बापायक सांडलें आनी ताजो मातेवास वांजेला वसो 9 वळी कितें सांगता सुंका काट्यार बसयल्या लेवीन कितें केलें मातेवान मॅथ्यू 9:1 जेजू एक दोणेर सोडलो मॅथ्यू चॅप्टर 9:1 9:9 थंयसो मुखार चलत वेता जेजून सुंका कट्यार बसून असलेल्या मातेव म्हणल्यार देखलो जेजून ताका म्हळें ये म्हज्या फाटल्यान माते उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो जाकेव देंवलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो जायते धाकले आसात भाव जायते धाकले आसात देखून आज तुजो त्याग कितलो म्हणल्यार तुकाच विचार तितली तुका दिरवीं राखोन आसात पुंजोवंक ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या राजाक वचोवंक देखून ती दिरवीं पुंजोवंक आमी आस्तावन कशी वरया जें कितें ताका मानता तेंच करूंक मात्र न्ही जी दिरवीं आमी पुंजयल्या त्या दिरव्या मुखांतर ताका महिमान जावन दीत ताचें राज प्रगट जावन दी आनी हेरांक ही दिरवीं जोडूंक वाट उक्ती जावन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निचे पयच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींच्या बोमोगाळा बापा, ह्या संवसाराक आशे नासतना ह्या संवसाराचो त्याग करूंक आनी सर्गींचे तें दायज जोडचे खातीर तुज्या पुताच्या क्रिस्ताचो मोग करूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजो भारुया. आमी ते सर्वेस्पराचो बाता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें खा पाटयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारांत ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पंतान उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतान समज बघता सांगाती तुझ्या महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्व तो, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गीत तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. सर्गीत तुका जय जय. सर्गीत तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सुसकुवेच्या आदितांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेत. म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेवच्या मरणासून ताचे पुनः जिवंतपण आमी भक्तीपण उडास करता. जिवित सोंडी सर्वची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर केप्री तुमचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मी सोडवून वळखल्या बावटतां सो आमचे बावट गट कर तिर कर तसे कोटात आमी जे शंकर तसं दैविक प्रीती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट गती मेल्ल्या समेस्तां तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव मर्या देवाची संगती भगेंदर तुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भुगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मान जातांतलें नांतार मरणांतलें सर ताच्या कोटेपणांतलें वडण्यांतलें दाळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेसकाच्या आशेंतलें मारेकार केसे पिडेशिड्यांतलें सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतलें
तशें सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवारण दाय करून ह्या जिवितांत सवच काय दादोस काय संपूर्ण काय सुसणे काय कुशल काय तशेंच सल्लांनी काय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोतेन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटची पदवेली महिमा तुजी ससनाच्या ससना तुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमान तिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं तुमचे सोव्या एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुजे पुढे नका आमी सेवक येता ती आमच्या जरतेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडेंक बलेकेन वखत तें जावं पळय जेजू देवाची ती शिळे संसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सूत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन जिसू म्हाका आयकता उलो मारतना जिसू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना जिसू म्हाका सांबाळता पयणार आसतना जिसू म्हाका चलयता हुस्कार बसतना जिसू म्हाका आयकता उलो मारतना जिसू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना जिसू म्हाका सांबाळता पयणार आसतना जिसू म्हाका चलयता हुस्कार बसतना जिसू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जिसू म्हाका सदांच राखता जिसू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जिसू म्हाका सदांच राखता हांव सांगतना वा देवताना वा धांवताना वा पडटाना जिसू म्हाका सांबाळटा हांव सांगतना वा देवताना वा धांवताना वा पडटाना जिसू म्हाका सांबाळटा जिसू म्हाका निवारता हांव कश्टांत पडटाना जिसू म्हाका उखलता वा इसरो पडटाना जिसू म्हाका गोड करता पिडेन पडटाना जिसू म्हाका बक्षिता पातान पडटाना जिसू म्हाका निवारता कश्टांत पडटाना जिसू म्हाका उखलता इसरोन पडटाना जिसू म्हाका गोड करता पिडेन पडटाना जिसू म्हाका बक्षिता पातान पडटाना जिसू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जिसू म्हाका सदांच राखता जिसू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जिसू म्हाका सदांच राखता हांव सांगतना वा देवताना वा धांवताना वा पडटाना जिसू म्हाका सांबाळटा हांव सांगतना वा देवताना वा धांवताना वा पडटाना जिसू म्हाका सांबाळटा हांव सांगतना वा देवताना वा धांवताना वा पडटाना जिसू म्हाका सांबाळटा प्रार्थोया सर्गीच्या बापा वर्तें दायज सर्गीच्या राजाचें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें आमकां दाखोवन दिलाय हें जोडूंक तुवें आमकां वाटी दाखयलाय त्याच वाटेन चलोवंक आनी थंयस देरवीं पुंजोवन खंयसर तूं आसाय थंयसर तुज्या एकवटान सदां काल जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हें मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर्पोद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणांचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वसोन्यांत क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार